ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಒಟ್ಲನ್ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸಕ್ಕಣ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನಡೆ ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯಿ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯಿ ಕೊಟ್ಟೆ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ, ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಒಡತಾಳ್ಯ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಮರಣವನ್ನೇ ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಮರಣವನ್ನೇ ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸಪ್ನ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸಕ್ಕಣ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. જોરાન તાળીઓ પેટ્યા અને સમયા કે અમે હરસિયા. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक देव बरो दीस मागता. आज सोनवार, करेज मातसो तिसरो आयतार. फाल्यां जावन आमी आराम करता. सक्कड तुमचें काम कुशीक दवर न्हू तुमी हांगासर आयल्यात ह्या देव तेंपलाक, पूण शेताक तुमी आयल्यात. इल्लोसो वेळ वो सकाळींचो वेळ जेजू संगी करसूंक, ताचें उतर आयकूंक, ताचे संगी करसूंक. मुखल्या हप्त्याक आमच्या जिविताच्या सर गडितांक ताचे लागचें बोळ आनी कुरपा मागोवंक तुमी आयल्यात. तुमकां हांव स्वागत म्हणटा. मोगाच्यान हांवें हर एक फावटी सांगचें, देव कोणाचोय रिणकारी जायना. आमी ताका दिल्ल्याच्या काही 100 वांट्यांनी तो आमकां पाटीन दिता. तुमी तुमचो वेळ ताका दिला. खंडी जावन तुमकां ह्या रेत्रेच्या वेळार तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सणांक शांती समाधान बरी भलायकी खंडी जावन तुमकां तो दितलो. मरी माय भलायकेची सायबीण तुमच्या खातीर तिच्या पुता लागीं विनंती करतली. देखून तुमकां मोगाच्या न्हू आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या नांवी तुमकां हांव स्वागत म्हणटा. तशेंच स्वागत म्हणटा आमच्या मोगाचे पाद्राब मेलवीन नोरोन्ना विगार पक्षिकरे पिरगजीचे हांगासर येतात आमच्या मोगान हें देवाचें उतर आमकां मोडून सांगतात, आराधन सोलोवन व्हरतात, कुमो करतात आमकां. तांकांय तुमच्या समेज तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. आमच्या मदें आसात ब्रदर जॉन फेरार धांवन येतात, हर एका सोनवारा येतात, वाजंत्रां वाजोवन गितां गावन आमकां मागोवंक कुमो करतात. तांकांय तुमच्या समेज तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Aradan Jesu. Ergan Jesu. Hallelujah. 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 उबी रावया पवित्र आत्म्याची मसद मागया. पवित्र आत्मो आमचे देह देवून येवन दी, आमकां अभिषिक्त करून दी, ताचें उतर आयकून घेवंक आमची काळजां मनां आयती करून दी म्हूण मागया. ही पवित्र आत्म्या आमच्या मदें, आमच्या काळजान, आमच्या मनांत ये, आमच्या जिवितांत ये, सुटका सोडवण दिवंक ये, तुज्या बेसांवांनी बरोवंक ये आनी आमकां तुज्या कुरपेन नेठोवंक ये. ही पवित्र आत्म्या तुजें मसत, तुजी कुरपा आमचे देवय म्हूण मागया. दैवीक आत्म्या दैवीक आत्म्या म्हजे थंय रावोंक म्हजे थंय रावोंक ये. स्वाधीक आत्म्या स्वाधीक आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवोन ये. बेगीन तूं देवोन ये. स्वाधीक आत्म्या स्वाधीक आत्म्या दैवीक आत्म्या दैवीक आत्म्या म्हजे थंय रावोंक ये. म्हजे थंय रावोंक ये. म्हजे थंय रावोंक ये. म्हजे थंय रावोंक म्हजे थंय रावोंक ये. म्हजे थंय रावोंक हालेलुया. ये. हालेलुया. शदल बल बल हालेलुया. हर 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 हालेलुया. शदल बल बल हालेलुया. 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 अभय पवित्र आत्म्या तुमच्या मदें. हालेलुया. हे पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने आमकां अभिषेक कर, तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी भरून दी, आमकां देवाने नेटोवन घे पवित्र आत्म्या. हालेलुया. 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 उलो मारा निरंतर. हालेलुया. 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 Ergan तुका सुमयान जेजू. Ergan तुका सुमयान जेजू. उगलाब तुका सुमयान जेजू. उगलाब तुका सुमयान जेजू. अरदान तुका सुमयान जेजू. अरदान तुका सुमयान जेजू. हालेलुया. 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 सर्वेस्पो तुमचे सवयांसो तुमची सवयांसो. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता महिमा तुका सुमया. अध्याय 15 वळ 1 तावन 7 पर्यंत. आतां सबार सुंकागारांनी पातकी जेजूची शिकवण आयकूंक ताचे ससी वेताले. हें पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्या अशें पुरपुरोंक लागले, हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे संगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भात जेजून तांकां ही वपार सांगली, तुमच्या मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बकऱ्यांतलो एक सुकोन वचत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सोडून सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यांक तो मेळसर सोदून वचना. तो मेळटच संतोशान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पाश्चात्तापाची गरज नातिल्ल्या नवाय नव नितिवंतां प्रास पाश्चात्ताप बगोवन जिणी बदलतल्या एक पत्क्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, पातक न्ही, पातक पातका विशांत आमी जायतें आयकलां, आयकलां गी ना वय गे? पातका विशांत जायतें समजलें आमी, पूण पातकाची वळख आसा गे आमकां? आं, पातक कितें म्हूण कळयता गे आमकां? सांगा आसा. कशें कळीत आसा आमकां पातक? पातक म्हळ्यार कितें? आं, देवाच्या केले देवाच्या उपदेसा विरोध वेचें. ओके, मागीर देवा विरोध आनी मनशा विरोध वेचें. मागीर देवाच्या कुशे विरोध वेचें, देवाच्या उतरांचे विरोध वेचें. न्ही, बापायच्या विरोध गेल्ल्या पुताक वय गे, बापायच्या विरोध थोडे येतात न्ही गे, ते बरे पुते. आं, थोडे आवयच्या कुशे विरोध वेतात, थोडे पूत थोडे धुवो वय गे, बरें गी? बरें, बरी खुशी आवयची जाल्यार न्ही गे. बापूय म्हणूंक का पुताक, अरे म्हज्या सांगाता 12 केरे 90 मारया म्हळ्यार ती बापायची खुशी. आनी ह्या कुशेक कलती मान घालूं ना पुतान. आं, तर बापायची खुशी पाडूं ना म्हूण तो पातकी जाता. आं, पातकी जाता जायना. बापायची बरी खुशी, आवयची बरी खुशी न्ही गे. बऱ्या कुशेक जर तर भुरगीं कलती मान घालना जाल्यार तीं पातकी जातात. पुरा सांगिल्लें कितें जेवण आसा. आवय म्हणटा, अरे शेजारच्या आंगणांत बरी वाळचे भजी आसा, ती कोण्णी नात, पुरो उडुपी पेंटे गेल्यांत, आदी उडुपी कोण्णी नात, बरे चार वालीचे देंट कळ्ळें, वालचे भजी देंट कातोर नाड रे म्हणून सांगीत जाल्यार पूत म्हणटा, ना माय ना मम्मी, हांव हाडिना, आमची वालचे भजी न्ही, जाय जाल्यार मार्केटींत हाडया, तांची वालचे भजी नाका म्हणत. आनी तो कॅर करनासतना सीदा वचत जाल्यार आवयची खुशी मोडली म्हूण जालें गी ना. ताका पातक म्हणनात, कळ्ळें? ताका पातक म्हणनात. आमी करचो निर्धार, निर्धार डिसिशन न्ही गे, आमी निर्धार करता गी ना वय गे? काल निर्धार करतात, काल निर्धार करतात तुमी. सकाळी उठोवन चपाती करचे की पनपळे भाजचे? आं, न्ही गे? खंयचे एगीन जाता पीठ मुड्डीचें मुड्डीचें मुड्डीचें, तें समा येना, मैदा घाल्लें पीठ समा चपातीचें गोवाचें पीठ मेळना आजकाल. मुड्डीचें मुड्डी तेच्या बदलाक इल्लोसो तांदूळ रप्पा गर्र केलो न्ही गे, रप्पा चुय्यां पळय बादले पय्यां करून केले, टुय्यां करून बसतना येयल्या न्ही गे. सकाळी उठून खालमाडी रेतरेचे रेतरेगे चेंगी नाका, भुरग्यांक परिक्षा आसा, थोडी शिकतात, रेतरे वेचें नाका, वचना जाल्यार शेरमांव सुकता न्ही. कितें करचें हेचें नाका. कोणाचें सायबीन इतली दग वत दनपाराचें बिसी गाळू येता की बिसी गाळी न्ही गे इतलें वता कोणें बसचें तें इगर्जेंत काल्याक ताचे बदला हांगात रावया न्ही गे. दनपारां भुरगीं इस्कोलांतून घरा येतात काय म्हण इल्लेशें करून दवरया म्हणून घरांत बसचें वा येवचें निर्धार वय गे न्ही. आयतार असो दीस आसा सकाळी उठून मिसां किया न्ही गे मिसां किया म्हणून आत्मो म्हणटा जाल्यार कूड म्हणटा काटपाडी कांबळो आसा कांबळाक या थंय काळिंगां मेळटात चारमुरी मेळटात न्ही गे व्हडले व्हडले रेडे पळोवंक मेळटात. निर्धार तुजो बरो निर्धार करताय जाल्यार बरें लुंवताय बरेंपण जोड घेताय आशिर्वादां जोड घेताय. पाड निर्धार करताय जाल्यार पातकान पडताय न्ही गे देवातान पयस सरताय देवान तुजे मदें कंदक न्ही गे वय की न्ही. हौद बसवा हौद अल्ला बसा अल्ला वय की न्ही वय. देखून आमी जबार निर्धार करता दीस पडटे हर एक दीस हर एक घडी बरी निर्धार करता न्ही गे. तांदूळ घालूंक आसा आदान कोतकोत्ते आसा तांदूळ घालया ताच्या पयलें इल्लेशें वॉट्सअप पळया मागीर पुसत मेळना न्ही गे. एक गुड मॉर्निंग धाडया म्हणून सांगून कळ्ळें मोत म्हणटा न्ही गे आनी सांगता असं म्हणटा पयलें तांदूळ घाल ना मोबायल पळय. आनी हांगा दोनां भितर एक निर्धार करूंक आसा आनी तुवें निर्धार केलोय मोबायल पळया पयलें मॅसेज धाडया आनी पळयतना व्हडल्यो व्हडल्यो मॅसेज्यो पुरा आसात त्यो पुरा वाचून जावन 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 पुरा मॅसेज्यो जावन जाताना आदान दवरलें उदक मटकेन काली थांबतना सुकोन गेला. वरां कितलीं 11:30 12:30 भुरगीं येतात कळ्ळें. मागीर उदक दवरून परतून तांदूळ घालून शीत जाताना मम्मे भूक लागल्या जेवण ना गी राव पुता इल्लो वेळ जालो राव पुता राव पुता 1.5 वरां मुसर रावोनचें भुरग्यांक कोणाची सूख कसलो निर्धार पळया न्ही गे. जायते फावटी असले निर्धार आमी करता दीस पडटे आनी आमचे निर्धार थोडे फावटी पातकाक कारण जातात कारण जातात. एक फावटी अशें घडलें व्हंकलेक चेडवाक सेरीक आयली कळ्ळी सेरीक एकलो गांवसो चेडो गांवसो म्हळ्यार गोता न्ही गांवसो गांवसो कोंबो आनी आसात न्ही गांवची कुंकडां टायसन कुंकडां म्हूण हे गांवचे कोडे कोंबे गांवचे चेडे आनी भायले चेडे म्हणा ते आसात गांवांत काम करून रावचे चेडे बिजनेस करून आनी एक भायर काम करून आसचे चेडे. गांवसो चेडो आयलो चेडवाक सेरीक कळ्ळें की बरें बिजनेस आसा बरें वयवट आसा ताका सिमेंटीचो आनी स्टील असो मस्त वयवट आसा बरो चेडो पाड सवय कांय नात कळ्ळें गी. आवयक एकलो तूं पूत दोगां भयणी बरो भुरगो चेडूं बरें शिकलां कळ्ळें गी MSc जालां MBA केलां पुरा बरें जालां चेडूं. चेडो पळोवंक सोबीत आसा हँडसम आसा सादो सादो कळ्ळें गी बिजनेस आनी बरें करता पाड सवय कांय ना. चेडो पळोवंक आयलो चेडवाक चेड्याक चेडूं बारीक खुशी जाली ओप्पिके जाली आनी चेडो म्हणालो म्हाका काजार जावंक खुशी आसा तुका खुशी आसा गी. चेडूं म्हणालें तुका चिंतून सांगता 2 दीस टायम दी चिंतून सांगता. सकाळीं आयलो चेडो गेलो दनपारां आनी एकलो आयलो कळ्ळें फोरिनसो कळ्ळें गी रेबॉन ग्लास म्हणीन 2 जिन्स म्हणीन घाल अर्दें पिंदिल्लें कळ्ळें. आतां पिंदिल्लीं जिन्सां मेळटात न्ही बायकातान पडोवन पिंदिल्लीं पुरा तिगतात सेकेंड हँड मार्केटीन तिंत घालून येता थोडे थोड्यांक तें फॅशन न्हय गी कोणा गोत्तू दोंपरां पुरा वट्टे वट्टे जाल्ली ती पुरा घालून आयलो कळ्ळें. पॅन्ट पँटार ना, अर्दें सकयल आसा, येदी व्हडली पॉकेट पलत्यान, कळ्ळें गे. तो हांगासो एक तो एक काले बुतांव निकळ्ळो जाल्यार पॅन्ट सकयल, तशें उमकळोन उमकळोन आयलो, अर्दें पॅन्ट मार्गार, अर्दें पॅन्ट पॅन्ट आं पांयार, कळ्ळें गे. आनी हांगा एक कानाचें, कळ्ळें, आतां एका दाव्या कानाचें घालतात, कळ्ळें. कोत्या तुमकां गोरवांत गोट्यान गोरवां जाल्यार गोरवांच्या हांगा घालतात, कळ्ळें गे. पयलें लॉन काडून गोरवां रेडे पड हाडटाले न्ही गे, आनी बँकाचें काणाक एक तुकडी घालताले, कळ्ळें पुरा. आनी रेड्याच्या वा गायच्या पाड्याच्या कानांत कांय बटन आसा जाल्यार न्ही गे, मुदयो आसा जाल्यार आं हे बँकांतलें लोन काडलां म्हूण जालें. आतां जायते जाण चेडे घालतात, तांकां पुरा बँकांतलें लोन काडलां गी म्हूण, फुल्ल बँकांतलें. हां हांवें पुरो घालना आयलो, कळ्ळें गे. आनी चेडवा उलयलो इंग्लिशान, टायम टुईन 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 करून, कळ्ळें. चेडवा बारीक कशी, चेडो एकदम पॉश, इंग्लीश उलयता, इंग्लीश खाता, इंग्लीश पियेता, कळ्ळें गे. पुरो इंग्लीश येता, इंडियाचें कांय ना, जल्मल्लो गांवांतच, कळ्ळें गे. ल्हान आसतना बियो इंतल्यात काजूच्यो, कळ्ळें गे, काजूय केल्यात. पूण आतां भायर आं खंय कुवेट आसा, खंय दुबय आसा, दुबय आं दुबय आसा, व्हडल्या कंपनीन कामाक आसा, म्हज्या हाताखाल मस्त जाण आसात, आ सोडलें सोडलें बरें तें आसा हें आसा. हांव बॉसा उपरांत हांव तूं कंपनींत बॉसा उपरांत, कळ्ळें गे. मस्त सांबाळ आसा, एकलो तूं पूत, एकली तूं भयण, घर बरें आसा, कुटाम बरें आसा, इंग्लिशान आनी बारी स्मार्ट पळोवंक आनी पुरा, कळ्ळें गे. आं हांगा पुरा इतले केस फुल्ल उंदरान केल्यात, वयर मां सोडल्यात, कळ्ळें गे, देंट्या भाजये बरी. आनी मदें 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 बरें रोड केल्यात, कळ्ळें गे, न्हंयो बांयो पुरा हेशें पुरा वचूंक. ते आतां वयर आमी गेल्यार पळय गुगल मॅपान पळयल्यार तशेंच दिसता न्ही गे. आं तशेंच आतां चेडे करतात पुरा. आं थंय पुरा करून आयलो, चेडवाक पळोवंक बारी खुशी, कळ्ळें गे. ओ इतलें काड सोडलां हांगा, कळ्ळें, इतलें काड सोडलां, मिशो इतल्यो काडल्यात, इतल्यो दवरल्यात, पळोवंक बरो दिसता, चार्ली चापलिना बरी. आतां पळोवन जालें, उलोवन जालें, इंग्लिशान उलयलीं, तांणी तुवें गेलें. आतां चेडवाक ह्या चेड्याचेर बारीक खुशी जाली, कळ्ळें गे. चेड्याकी चेडवाचेर खुशी जाली. चेडो म्हणालो, you are okay for me, you are okay, are you okay म्हणून म्हणालो. आनी चेडूं म्हणालें, I will let you know, I will let you know by this evening. ताका 2 दिसान टायम दिला, हाका सांजेर भितर तुका सांगता. आतां चेडवाक कोण जाय म्हणच, कळ्ळें गे. आवय म्हणाली, अळगो दोग जाण आयल्यात, दोगी बरे चेडे, दोगां लागीं पयशे आसात, कळ्ळें गे, तुका कोणसो जाय वीस गो, डिसिशन is yours, विसवण तुजी. मागीर फाल्यां म्हण नाका मम्मी ताचेडे जा, मम्मी आचेडे जा म्हणून सांगलें हांव बरबाद जाली म्हणचें नाका, तुका कोण जाय वीस. चेडवान मांडे करपिलो करपिलो. आतां चेडवान तांची गुद्द डिसिजन करना न्ही गे, कोणा विचारतात आं आं पळय न्ही गे, तुका अनुभव जाला आसतो. फ्रेंड्सा लागीं सारचें, आवय लागीं विचारना, बापाय लागीं विचारना, फ्रेंड्सा लागीं सारचें. तो कसो जायत, ताणें पॅन्ट घाल्लें, येदी व्हडली पॉकेटा, पॉकेटीत भितर कांय ना, कळ्ळें, केस सोडल्यात, काना मुदी आसा, नाक आसा, खंयचो जायत तो जायत की. आनी एकलो डिसंट फॉर्मल पॅन्ट घालून येयला, बरें शर्ट घालून येयला, बरें करना येयला, ए तो गांधी गो, तो नाका. फॉर्मल पॅन्ट घालून आयलो, तो आयलो, तो गांधी, तो नाका. She you should have very smart boy, you know, smart boy, smart guy. आं म्हणून डिस्कशन जालें आमचें फोनार. आनी आवय लागीं म्हणालें, मम्मा म्हाका तो दोनपार आयिल्लो जायत म्हूण चिंता दुबयस. कालें म्हणटाय गो, समाज चिंतून पळय गो, आमचो गांवचो, गांवांत आसल्यार बरें न्ही गो, बरो गुणेस्त, बरो शेगुणी, बरो मायपासी, माया मायाळी आनी बरो बिजनेसमॅन, पाड बुद्द आनी कांय संवय ना, आमच्यात वळखीचो, आमी ताका जाणाव, ताची कुटुंबाची जाणाव, समानीदार कर गो पुता, फाल्यां सकाळीं पश्चाताप पावोन वचो. ना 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 mummy, it's okay, no problem. I am happy with him, I am happy with him. पण निर्धार करचो वेळ 2 दीस टायम दिला, एकल्या संजे टायम दिला, निर्धार करचो वेळ आतां हांगासर पळय निर्धार करतना चेडवान कालें गेलें दनपारा येयल्याक येस म्हळें. दुसरे दिसा जावन आयलीं परतून काजर विकी जायचे 3 दिसां 3 म्हयन्या भितर काजर जायचे. आमकां रजा ना, फुरसत ना, आमकां युके वचोंक आसा, कॅनडा वचोंक आसा, खंय तावन युके तावन येवंक आसा, कॅनडा तावन येवंक आसा, थंय तावन येवंक आसा, थंय पुरो येवंक आसा, टका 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 विकी विकी जायचे. जावं दी, काजर जालें. कळ्ळें? काजर जाल्या उपरांत हो म्हणालो काजर जावच्या पयलीं म्हळ्यार हांव विजा हाडून आयलां. कळ्ळें? काजर जाल्लें आमची विजा मारची तुका व्हरचेंच. काजर जालें, एक हप्तो 1 म्हयनो गेलो. व्हंकल म्हणाली न्हवऱ्याक म्हाका व्हरताय न्ही, व्हरता व्हरता व्हरता, हे पटी जायना हांव हे पटी वता, वचून मागीर येवन तुका व्हरता, नातल्यार 6 म्हयन्या भितर तुका व्हरता. आतां म्हळ्यार एकच पटी प्रोसिजर जायचे, तुका जमा जालाय, तुजो पासपोर्ट म्हज्या ना म्हजें सरनेम घाल जायचे, आमचें रजिस्टर जायचे, तें पुरा मस्त काम आसा. कळ्ळें? 6 म्हयन्या व्हरता म्हणल्यार 6 म्हयने जावंकूच ना, वर्स जालें, 1.5 वर्स जालें, चेडवा टेंशन जालें, झगडें जालें. कळ्ळें की? उपरांत कशेंय व्हेलें. कळ्ळें की? थंय गेली दुबय. दुबय गेल्या उपरांत वो म्हणटालो हांव व्हडल्या बोंगल्यान रावतां, कळ्ळें, म्हज्या खास कामाचें आसात, हांव बॉसा उपरांत हांव तूं, बॉसा उपरांत हांव तूं बॉस म्हणून ते येताना वो शेरिंगार रावतालो. कळ्ळें की? शेरिंगार बॉसा उपरांत तूं बॉस म्हणटालो, ऑफिसान उठ बस. कळ्ळें की? हें पळोवन चेडवाक शॉक. हांव तुजें उठ रावना, तुवें बोटी मारली, तुवें डोंगी केली म्हाका, तुवें सांग सांगूं नाय. कोणाची चूक म्हज्या मोगाच्या बाबणी न्हू? कोणाची चूक? कोणें केल्लो निर्धार? तुवें केल्लो निर्धार, तुवें कोणुल्लो पोंडो तूं पडलाय. आतां आवयक दुरसोन फायदो ना, बापायक दुरसोन फायदो ना, आनी कोणाक दुरसोन सैरिकेच्या माल्याक दुरसोन फायदो ना. कित्याक तुज्या मुखार बरें आनी वायट दवरलें आनी बरें विंच्या बदलाक वायट विंचलाय. तुजे मदें आशिर्वाद आनी शिराप दवरलो, आशिर्वाद आनी शिराप, तुवें कितें विंतलाय? शिराप. तुजे मुखार जिवीत आनी मरण दवरलें, तुवें मरण विंतलें. पळय निर्धार आमी करचे निर्धार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन जायते पोटी, जायते पोटी पातकाक, आमच्या नासाक, आमच्या सलवणेक कारण जाल्ले आसात. जायते पोटी आमी भुरग्याचे निर्धार करता. आमी निर्धार भुरग्याक मन ना MBBS करूं, आवयक एकत MBBS कर पुता, MBBS. आवयक विचारल्यार MBBS कालें म्हळ्यार विचारल्यार ती गागोत ना. कळ्ळें? पूण MBBS कित्याक? तिच्या फ्रेंडाचो पूत MBBS करता, म्हज्या पुतांनी करीचे. पुताक शिकोवंक जाता गी, ती सकत आसा गी, ती कॅपेसिटी आसा गी, तितलें IQ आसा गी, तें व्हरून पळोवची नांतना. तो बांयक उडलो, तूं उड रे. कळ्ळें? निर्धार जायते पटी भुरग्यांचे निर्धार आमी करचे. ती कितें म्हूण समजना, तांची कॅपेसिटी कितें म्हूण आमकां नेणा. काजर काजराच्या वेळारय निर्धार, भुरगीं करच्या पयलीं, भुरग्यांक जल्म दिवच्या पयलीं निर्धार. एकूच भुरगें जायचें, 2 जायना जो, एकूच भुरगें. हें काजर जाल्ल्या दिसात निर्धार, एकूच भुरगें. आवय बापायनी गो बायलांनी निर्धार करचो. कितले पटी हे निर्धार सूख जातात. एक पटी एका जोड्यान म्हळें एकूच भुरगें. एक पटी कावन्सिलिंग आयलें, हांवें म्हळें आनी एक भुरगें जायचें तुमकां, कित्याक म्हळ्यार एकूच भुरगें. फादर ती भुरग्याक हाडून आयले आनी तो भुरगो इतलो आयपार गी, इतलो आयपार, सांगलें आयकूंकूच आयकना. कित्याक म्हळ्यार ह्या भुरग्याक शेरींग करूंक वतना, भयण कोण म्हूण गोत्तुना, चर कोलो पोकरी आयकूंकच आयकना, विचारलें पुरा दिवचें, दिना जाल्यार आवयकी सापता, बापायकी मारता, बोकरीता, पुरा करता. कळ्ळें? आयकूंकच आयकना. एकच आका वयर दवरल्या कावळो वरी, सकयल दवरल्या मूय वरी, त्या मोगान कोंड्याटान बसलां. हा आतां वो कोणाक आयकना, इतलो इतलो पोकरी. देखून आवय बापाय म्हणलें हांवें तुमकां आनी एक भुरगें तुमकां जल्मयचें आसलें, देवान तुमकां अवकाश दिल्लो, पूण तुमी करूं ना. आतां जाय म्हळ्यार ऑपरेशन जालां, आतां तुमकां भुरगें जावंक जायना, हें पुरा तुमी केलां. आतां बघा आतां म्हणटात आनी एक जायचें आहलें फादर, आनी एक जायचें आहलें. कोण हाड सांगचें आनी एक जायचें आहलें? बेकरेन मेळटा हाडा, आमचें बेकरेन मेळ्ळ्यार हाडा दोन. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी एक पडी आनी एक जोडे आयलें, रडोवन रडोवन आयलें. कित्याक रडटात विचारलें, फादर आमकां एकच भुरगें, एकच भुरगें आसलें. मोगान वागयलें फादर, इंजिनियरींग करतालें, इंजिनियरींग फोर्थ इयर इंजिनियरींग जालें. त्या दीस निमाणो दीस, भुरगे सगळी बिचाक येता म्हूण गेले. आमच्या भुरग्याक धाडलें आमी, तुका बायक नाका नाका रे म्हणलें, बायक दिलें. आनी बिचार फाटीं येतना लॉरी आपटून फाटच्या फातर सरलो. 6 म्हयने जाले सोरून. आनी म्हजी बायल ताच्या भुरग्याच्या मरणा उपरांत कंगल जाल्या, डिप्रेशनाक गेल्या. आतां ती वखदार आसा फादर. आमकां एक फावटी आमच्या मायन सांगलो उडा आसा, तो म्हणालो म्हज्या आवयन सांगलो म्हाका उडा आसा, अरे एक भुरगें पावना रे आनी एक भुरगें जल्माय, कुटुंबांत भुरगीं आसूं दीत रे म्हणटालो फादर, म्हणटाली म्हजी आवय. पूण आमी आयकूना, आमकां एकूच पुरो म्हणलें आमी. ताका बरें करून बसलें, बरें करून वागयलें. आतां तो तूं ना जालो फादर. आतां आमी भुरगीं नातलेल्या आवय बापाय बरी आसा, अनाथ वांजडे आवय बरी, वांजडे बापाय बरी आमी आसा. काजरी जिवीत फळादीक जिणी आमची, एका न्ही 10 जाणां भुरग्यांक जल्म दिवची सकत आमकां आसली, देवान आशिर्वाद दिल्लो, पूण आमी गळसूंक ना फादर. एकूच पुरो म्हूण आमी बंद केलें. आनी भुरगीं जायनातले बरी कितें करूंक का पुरो आमी केलें. आतां फादर भुरगीं नातलेली आवय बापूय जावंक पावल्या पूण रडलो. कित्याक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तांणी केल्ले निर्धार जायते फावटी असले आमी केल्ले निर्धार आमच्या पातकाक, आमच्या दुखाक, आमच्या नासाक कारण जाल्ले आसात. हजारानो हजार दाखले आमी दिवयेत. ह्या संदर्भार एफेसकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 1 ओळ 4 ते 5 पर्यंत वाचली जाल्यार आमकां थंयसर आयकूंक मेळटा, पवित्र आनी निरापराधी मनीस देवा मुखार आसात. पवित्र आनी निरापराधी मुखार देवा मुखार आसात. देवा मुखार खरें निर्धार घेतिल्ले, देवाच्या कुशेक कलती मान घालून देवाच्या कुशे प्रमाणे खरें निर्धार केल्ले मनीस देवा मुखार. देखून आमचे निर्धार देवाच्या कुशे प्रमाणे जायचे, देवाच्या कुशे प्रमाणे. निनिवेचो लोक पातकांत आसलो वय, हा वय खंयचो कालमाडीचो खंयचो इल्ले व्हडल्या सांगतात गी, व्हडल्या सांगतात गी. निनिवेचो लोक तुमी इल्ले व्हडल्या उलयचे जायते. हांवें आतां तुमचे बरी लोक उलयलें जाल्यार काले म्हणटात पाद्र्या पाडे वचून कोलो छाप्पे पाद्र्या फादर हाडलात तुमी, कोल उलयलें आयकूंक उत्ताय करा समजूंक समजना, बरी न्हीद नाका नाका म्हणल्यार न्हीद येता. तुमी तशें गेल्यार म्हाका न्हीद येता हांगा, मागीर हांगाच न्हिदचें हांवें उशें दिल्यार जालें. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. निनिवेचो लोक पातकान पडिल्लो आनी ह्या वेळार देव जोना प्रवाद्याक म्हणटा, कितें म्हणटा? कालें म्हणून आं आमी क्रिस्तांवांनी आमकां विचारल्यार जाता फादर. कितें म्हणालो? तूं निनिवेक वोस, देवाचें उतर परगट कर. लोक पातकांत बुडला, तांची सगळीं पातकां तांबडी तांबडी लाल लाल दिसतात. तांकां वच प्रवाद कर. जोना प्रवाद्याक आतां वेचेंगी नाका, वेचेंगी नाका, वेचेंगी नाका. कळ्ळें की तूं कितें करता? येताय धांवता तो, हांव वचना, ह्यान पावपाची, हांव वचना, हांव निनिवेक वचना. कित्याक? निनिवेचो लोक भयंकर आरामी, म्हाका साबून कायत, म्हाका फातरायत, जिवेशी मारीत. बोडचप्पा एरेक बोडू किरी किरी हांव वचना म्हणालो. पळापळ काण गेली. देवाच्या कुशे विरोध, देवाच्या उतरा विरोध. मासव्यार बसलो पणंदे पार न्ही गी. कितें जालें? कितें जालें? अय्यप्पा देवा फस्ट पुटी आयकोन जे बरी करतात हें पुरो आसा गी बायबलांत. हें दोळ नातलें आसा गी, आसा गी. कितें जालें? वारें वादळ आयलें. तुमी आतां येतात खालें ताक चालचें गी घरा. वारें वादळ आयलें, मासो उलटा वाटी उबुळका सकयल येद्दें व्हडलें तोंड काडून आयलें. कोण? हा कोण? तामासो न्ही गी. हेणे बरो आसात न्ही तामासो गुरू न्ही गी. शेवटे व्हडले व्हडले तामासो व्हडलो मासो आयलो, वळख करून गिळून सोडलो. कोणाक? कोणाक? म्हाका न्ही. तुमी म्हाका म्हणले वरी पळयतात, म्हाका न्ही. हा जेवणा बरो म्हाका गिळल्यार म्हजें पोट चिरकता ताका. कितें म्हणजे पोट इल्लें व्हडा न्ही, गुळक गिळूंक जायना माश्याक. हा जोना प्रवाद्याक गिळून सोडलें. 3 दीस खंय उरलो भितर? हा माश्याच्या पोटांत इमसाणेन गलीज गाण न्ही गे, तें कुसुरलें पोटांत न्ही गे. आनी मासली कुसुरली, मासली ह्या मासलेन गिळ्ण ती भितर आनकिटींत पोटांत पुरा त्या कुसड्यांत त्या गाणींत न्ही गे. कुसुल्ल्या कुसुल्ल्या मासलेची मांडी बोडकान दवरली जाल्यार कितली गाणी येतात न्ही पोटा भितर. थोडी ऑक करतात आतां आगोवंक नाकात घरा वसा. सुंगटांची बोडकां न्ही गी एक दीस दवरा घरा भायर न्ही गी, सगळ्या संवसारा गाणी येतात. आनी असल्या गाणींत 3 दीस. आनी ह्या 3 दिसांत ताणें केल्लें पुरा पातक आपल्या तें प्रायश्चीत जालें ताका. देवा हांव कित्याक सुकोवन पडलो, कित्याक देवा विरोध गेलो, देवा कित्याक देवाच्या खुशे विरोध गेलो, ह्या गाणींत ह्या पोटांत हांव हांगात रावचें की ये देवा मेलो मेलो म्हणून चिंतून हांव रडटालो. तो 3 दीस रडटालो रडटालो. म्हळ्यार ताणें काण गेलो निर्धार आसा. बळें निर्धार कोणें? जन प्रवादान घेतलो निर्धार, सूख निर्धार. जायते पोटी आमी तसले निर्धार काण घेता. म्हज्या दुवे म्हज्या दुवेत थंय, म्हज्या पुतात थंय, म्हज्या घोवात थंय, म्हज्या बायलेत थंय, म्हज्या खाजरी जिविता थंय, तो जायत की वो जायत की, तें काम जायत की हें काम जायत की, ती विजा जायत की ही विजा जायत की, तें इस्कल जायत की हें इस्कल जाय. आमी निर्धार काण घेता आनी सुकोन पडटा तेन्ना आमी पाश्चात्ता पावता जना प्रवाद्या बरी. आनी जना प्रवादी पाश्चात्ता पावलो, पाश्चात्ता पावलो, रडलो गळगळ्यान भितर खावन पुरा कंगल जालो. आनी देव ताचेर बिरमत पावलो. पाप सुकोळकलो न्ही, पाश्चात्ता पावलो न्ही, भायर पडलो जाल्यार हांव बरें कर न्हांवन देवा सरशी पाटी वचून निनिवेक येतलो म्हूण ताणें निर्धार काण गेलो न्ही. आं ताच्या उपरांत मासलेक पोटकाणी सुरू जाली. पळया जर तर जना प्रवादी मासलेच्या पोटा भितर जर तर तसलो निर्धार खाण घेना, मासली आणखी 4 दीस पोटांतूच दवरता. मासले पोटकाणी सुरू जायना. कळ्ळें गी? मासले पोटकाणी सुरू जाली, मासली तडीर येवन वाक्क ओंकली आनी हो मासलेच्या सगळ्या साऱ्या सांगाता भायर आयलो बसका. कळ्ळें? थंय दर्यान बरें न्हालो, घरा व्हरून रिंगो न्ही गी. आतां जे बरें शॅम्पू आहले, आतां शॅम्पू आहले, शॅम्पू आतां बरें साबू आहले, लक्स मेडी मिक्स म्हणून आहले ना. बरें कर न्हालो, रिंगो धाडोवन. रिंगो कोत्ताय आं? कितल्या जाणांक वता रिंगो पळयलें? हय उडपी घरा बारी हुशार, कोडयेराची घरा बरी न्ही. कोडयेराची गाडी विचारल्यार रिंगो मंगो मंगो म्हणटात. आसूं आतांचें जनरेशन गोत्त ना, पयलींचें गोत्ता. रिंगो धाडून बरो करून न्हालो, गोत्त ना म्हाका रिंगो धाडयलो गे ताणें आनी काल धाडयलो. हांवें म्हणचें सोबीत करून देवा मुखार आयलो आनी देवा हांव निनिवेक येता, म्हाका बोक्षी, तुज्या कुशे विरोध वचून, तुज्या उतरा विरोध वचून हांवें पापा धारलें, म्हाका बोक्षी. पळया कशें परिवर्तन जालो. पळया आमी घेतिल्ले निर्धार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवा मुखार थोडे पटी आमकां कश्टां कारण जातात. नजरेतांत एक चली आसली सोबीत, पो अपुरबायची. कोण ती? हे देवा, हां एक भुरग्याचें नांव सांगू इतले भियेतात तुमी? सांगा तुमची पात्रोन शारोतीन नजरेताची आपुट्ट अंकार, पवित्र निर्मळ निष्कळंक न्ही गे मोरी. 18 वर्सां भरती जावना, 16 वर्सां, 17 वर्सांची, 15-16 वर्सांची. देवदूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, कितें म्हणालो? हांवें उलयलें आयकता तुमकां? आयकता? बरें जो जो म्हणले बरें जाता गी? वय गे? कितें म्हणाली? हा इमान, हा नामान मुरये कुरपेन बरले स्त्रियां पैकी तूं सदैव सदैव तुजे कुशीचें फळ. हाय हो एक कोण आबा अशें म्हाका उलयता? नमान मुरये म्हणटा स्त्रियां पैकी तूं सदैव म्हणटा, मुरयेन चिंतूंक गुत्त नासलो नामान. गे तुमकां कोणें एकल्या स्त्रियेक कोणें एकल्यान बरें पुकारलें जाल्यार कालें म्हणटा, कालें म्हणटा वश्या हांगा आतां काल उलयता की हो एक म्हणून न्ही गे अजाप जाता न्ही गे. आमी बरें करून पुकारचें गे धाडा एका मनशाक, बरें करून पुकारचें गे धाडा आमी. आं केदाळा बरें करून पुकारचें आमच्या गरजे वेळार बरें पुकारचें, श्रद्धांजली वेळार न्हिदलो तो न्हिदून आसता न्ही हांगा थंय दोळो कितले बरे गूण गोत्ताय तो, नातुल्ले गूण पुरो सांगता हांव, कितले पुकारता जीव आसतना एकूच एक गूण सांगून ताका पुकारलेलें ना न्ही गे. ते दोळो कितले पुकारचें म्हूण ना. आनी काल फुगरल्यार तो गोत आसा न्ही, तो उठोन येता जीव आसतना फुगरल्यार ए फुटी मारता हांव तसो ना म्हणून सांगीत जाल्यार आतां तूं कालय सांग, तो न्हिदोन ताका गोतूच ना, तूं कालय सांग बरो सांग वायट सांग, पूण जीव आसतना सांगल्यार म्हणून गाळे तूं फटी मारताय हांव तितलो बरो न्ही. पूण मोरयेक जीव आसतनांत सांगलें, मोरयेची जीव आसतनांत पुकारलें मोरयेक, कोणें मनशान न्ही देवदूतांत पुकारलें. पळय म्हळ्यार तितले बरी मनीस ती. आनी हांगासर एक आपोवणें दिलें देवान गब्रियल दुता मारिफात. कसलें आपोवणें? कितें जावच्याक? हा आवय जावच्या. कोणाची? देवाच्या पुताची आवय जावच्याक. एका स्त्रियेक आवय जावचें आपोवणें साज न्ही गे, साज न्ही गे. आं प्राय भरलेल्या एका स्त्रियेक आवय जावचें आपोवणें साहज नॅचरल म्हणटात, पूण ताका कोणाची गरज आसा? आं एका दादल्याची गरज आसा वय गे, अशें तो आवय जावंक जाता जायना. पूण हांगासर पळया मरयेक आवय जावचें आपोवणें आसा पूण दादलो ना. हें कशें जावचें? हें आ आ पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली वय. ती मरये गोत्त आसा, देवा गोत्त आसा, देवदूता गोत्त आसा वय गे, जुजे गोत्त आसा, हा शेजारच्या गोत्त आसा, ती खालें चिंतीत. हा एब्बे इतलें बरें बरें म्हणटात, सकयल पळोवन येताली, इतलें बरें मागणें म्हणटाली, इतलें बरें भुरगें खंय या न्हू मुनेर छे म्हणून बोट जगतात की ना, जगतात की ना? कित्याक म्हळ्यार गर्भेस्त जाली दिसून येता. हें कशें साध्य? देखून मुरयेक तें एक सवाल, दुसरें खंयचें सवाल नासलें. काजार जायनासतना, दादल्याचे संबंद नासतना भुरगें जालें जाल्यार कशें सोंसचें? लोकांक समजताय आधुनीक काळार इतलें देवाचें उतर आयकून एक अंवकार चली देवाच्याच प्रेरक आत्म्यान गर्भेस्त जाली म्हूण चिंतया तुमच्या शेजारा. रेतिरेक वचून हें देवाचें उतर मस्त पटी आयकलां, तुमी पाती रेडी आहा ते पवित्र आत्मो गे, पवित्र खंयचो आत्मो गे देव जाणा, ताका तुका आत्मो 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 न्ही म्हणटा गे ना. आं, नांव पाड करतात की ना, खबरो करतात की ना? आं, आधुनीक काळार नांव पाड करतीत, खबरो करतीत, दुसरें कांय करूंक जायना. पूण मोरयेच्या काळार कितें करूंक आसलें? आं आं, फातराव न्हू जिवेशी मारूंक आसलें, फातराव जीवजूत. कित्याक म्हळ्यार काजारा फुडें तूं गर्भेस्त जालाय, अनैतीक संबंद दोन घेतलाय, प्रद्वारेचें व्याभिचारणीचें जिवीत जेलाय म्हणून फातरान जिवेशी मारची. देखून मुरये कावजेली, मुरी भियेली. हें कशें साध्य? आनी तो देव म्हण देवदूत म्हणटा, देवाची सकत तुजेर नदर घालतली, तूं पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जातली आनी तुवें जेजू म्हूण नांव दी जाय. आतां मुरयेक हांगासर येस या नो म्हणूंक एक चॉयस निर्धार करूंक, मुरयेक एक निर्धार करूंक जायत वा नाका, जायत वा नाका. जायत म्हळ्यार कश्ट, नाका म्हळ्यार कश्ट. आतां मुरी कितें म्हणटा? कितें म्हणटा मुरी? हे बरकता मुरयेची पात्रून तुमी, तुमची पात्रून मोरी मोरयेन कितें सांगलें तुमकां कळीत ना? सदां मोरी म्हणटात, आबळे सोम्याची चरणदासी वा सोम्याची साखर तुजे कुशे प्रमाणे म्हजे थंय जावं. पळया सोम्या दिन वासुया डमडम गांठी जाल्यो थंय. कित्याक मोरयेन आपली कबलत दिली, मोरयेन आपली ओप्पिगे दिली. पळया मोरयेन येस म्हळें, येस निर्धार हांगासर. पळया बरो निर्धार की खोटो निर्धार मोरयेचो? आं, बरो निर्धार जाल्ल्यान म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज कलमाडी स्टेल्ला मारीस चर्च इतले सोबीत सोंपता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मोरयेचो निर्धार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरयेचो निर्धार बरें करूंक शकलो देवाच्या पुता संवसारांत येवन देवाचें राज्य परगट करूंक, देवाचो पूत संवसारांत येवन देवाचो मोग आमकां कळीत करूंक साध्य जालें. आनी आज आमी ह्या देव तेंपलान बसून देवाचें उतर आयकूंक साध्य जालें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. व्हडल्यान हालेलुया. हां, देखून आमी आमचे निर्धार थोडे बरे थोडे पाड, चरित्रेंत पाड निर्धार थोड्यांच्या पातका कारण जाल्यात. उत्पत्ती पुस्तकांत अध्याय 4:7 आमी पळयलें जाल्यार तूं थंयसर आयकूंक मेळटा, तूं बरें करनाय तर पातक तुज्या बागलार बडयतलें. पळया तूं बरें करनाय जाल्यार पातक तुज्या बागलार बडयतलें. आदाम आनी एवेसो निर्धार न्ही, कितें कारण जालो? हा, पातकाक न्ही, मरणाक, मरणाक कारण. भूमी वैकुटान दवरलेल्या आदामाक आनी एवेक देवान म्हळें त्या रुखाचें फळ कांय नजो केल्यार कितें जातलें? आतां मरतले स्वस्थ. आनी आदामान आनी एवेन कितें केलें? त्या रुखाचें फळ केलें. पळया निर्धार कांय ना म्हणून तांणी निर्धार केल्लो. देवान सांगिल्लें कांय नजो केल्यार तुमी मरतल्यात. पळया तांणी तो निर्धार मोडलो, तांणी फळ केलें. पाड निर्धार, पाड निर्धार, पातक तांचें तें आयलें आनी पातकाची शिक्षा मरण तांकां फावो जालें. कायनान ताच्या रागार केल्लो निर्धार. पळया न्ही की कायनाक एक भाव आशिल्लो, कोण तो? आबेल. आबेल बरो गी कायन बरो? आबेल बरो. कोणाचे पूत हे दोगी? कोणाचे? रामपांडाचे. आदांव आनी एवेचे. आं, आदांव आनी एवेचे पूत. एकलो इल्लोसो रागिश्ट, इल्लो मोसरी आमचे बरी न्ही गी? तुमी बरी गी? मोगाळी गी? तुमकां राग येना गी? येता गी? मोसर जायना गी? बरें संतोशान म्हणटात जाता अय्यो एवार्ड दिवचें तुमकां, एवार्ड. तितले खुशयेन सांगतात. एज if as if हांवें चिन्नादा पदका काडून गेल्ले बरी. आसूं दी, तुमचें बरेंपण आमी वळखून घेता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. हांव रागिश्ट, हांव पातकी, हांव मोसरी म्हूण आमी कळटा जाल्यार खंडीत आमी देवा मुखार कळटे आनी आमी बरें जावंक आशेता. कळ्ळें? हांव बरो बगेवन हांव पातक करिना म्हळ्यार हांव गर्वी, म्हजें थंय पातक आसा हांव दाखयना. देवा मुखार कपटी जाता देवा मुखार. Praise the Lord, hallelujah. आं, आतां हो कायन आनी आबेल. आबेल हे सादो भुरगो, सगळ्या बेसांव मागचें, सगळ्या लागीं येचें, पप्पा कसो I, mummy हें कशी I, Bappu कशी I, सगळ्या उलोवचो मोगाळ भुरगो. ताजें काळीज कोणा बरी? कोणा बरी? पाडक्या बरी? कोणा बरी? आं, सांगा. भुरग्या बरी. आं, भुरग्या बरी. देखून जेजू म्हणटा तुमी ल्हाना भुरग्या बरी जाल्ले करीत सर्गींच्या राजाक रिक्षे नात. स्पश्ट पळया, नितळ मनाची कितली बागी खाली जातलें. जेवण मेळटलें, दोन बारा मेळटा खालें. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. आं, नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. पळया नितळ मनाचो आसूं आबेल, भुरग्या सारको आशिल्लो, सगळ्या लागीं उलयतालो न्ही गी? भुरगीं नितळ मनाची मू हय की न्ही? भुरग्यां ते पातक आसा. धाकटीं भुरगीं 1 वर्सा तावन, ल्हान भुरगीं तावन 5 वर्सां मोसर न्ही गी? तांचें तें कांय कापट ना, राग ना, मोसर ना, कांय ना न्ही गी? देखून हो हिंदवांच्या हिंदवां हिंदवां आसात पळय आमची हिंदू भाव भयणी, भुरग्यांचें नांव काडटा ते, नांव काडटा ते. ह्या 5 वर्सां सकयल्या भुरग्यांचें नांव काडटा ते. अय्यो देवा, तुमी ह्या संवसारान ना न्ही? आनी आवय बापाय तांचें नांव काडटा ते, बिलकूल नांव काडना. कितें म्हणटात तांकां? आ आ देवे रे हिरेंच्या उरला रे, पळया देवे रे हिरेंच्या उलार. आप्पा आप्पे म्हणटात, आप्पे म्हणटात, आप्पे हिरेंच्या उरला रे, ही यांच्या उला म्हणटा ते, भल्या कुल्लिया म्हणटा ते, भले भले अम्मा, भले अम्मा कुल्ले, भले आप्पे कुल्लो, भले आप्पे कुल्लुले, भले देवेरे कुल्लुले. पळया खंयची हिंदवांची तांची आवय बापूय जाल्यार खंयची हिंदवांची ह्या धाकटुल्या भुरग्यांचें नांव काडिनात आनी एका वचनांत उलयनात. तांकां देवेर आप्पे अशें म्हूण आपयतात. भले कुल्लुले उंडारा कितें खंयचीय भुरगीं कित्याक म्हळ्यार हीं भुरगीं देव, देवाचें प्रतिरूप. देखून जेजूस म्हणटा ल्हान भुरग्यांक म्हजेर सशेंव सोडा, सर्गीचें राज्य तांचें. आमी धाकट्या भुरग्यांक वच वच गुड गुड दयता तुका तुका धाकट्या भुरग्यांक आमकां, धाकट्या भुरग्यांक आमकां देव सारको दिसो. फादर म्हज्या भुरग्यांक आंगार आयलां फादर. कितल्या वर्सांची? 3 वर्सां. 3 वर्सांची काय आंगार येवचें सांगा? इल्लो पोखरी आसता भुरग्यांनी, पोखरी जाय आसतना कोणा जावचें सांगा न्ही गे? आमचे ती कितें म्हळ्यार थोडे पटी पाडत निर्धार येवचें मतीक, बरें आसलें वाटत आं थंयसर राजू आसा जाल्यार आमकां दिसता सोरोपूत मतीन तें बरलां कुसडें वायट बरलां, खोटे आं खोटे निर्धार बरल्यात जिवितान, आमकां मेळ्ळें दिसता. बरो मनीस खोटोच दिसता आमकां, ल्हान बाळी आमकां देवसार दिसता. कित्याक म्हळ्यार म्हजें अंतस्कर म्हजें काळीज तशें कुसुडें जालां. वय समाजीन दिल्लें वसा पळया, भोंवतणी कितें घडटा पळया. अक्रिस्तांवांनी दिवचो त्या भुरग्यांक मान पळया आमी दिता वय. आमी आमच्या भुरग्यां मुखार करता, आमच्या भुरग्यां मुखार विस्की बियर पियेता आनी ल्हान ल्हान भुरग्यां मुखार, आनी तांकां आमी संस्कृती बरी शिकोवच्या बदलाक खोटें शिकयता, देव दिवच्या बदलाक देवसार दिता आमच्या भुरग्यांक. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, धाकटुल्या भुरग्यांक आमकां रित्यो आसात, मागणें आसा, आमकां दोतोर आसा, आमकां पुरा शिकोवण आसा, सगळें आसा, पूण आमचें तें तें देवा सावन तो भावार्थ तें भक्तीपण ना. पूण तें हिंदवांक कांय ना, पूण जाल्यार तांकां आसलो भक्त, तांकां आसली ती एक भिरांत, तांकां आसलो तो मोग आमचें ती दिसून येना. कित्याक म्हळ्यार आमी आतां आमी कांय ना बरी, थोडे पटी कांय ना बरी, बरेंपण दिसना आमकां, बरेंपण दिसना एका मनशाचें, खोटेपण मात दिसचें. देखून पाद्र्या पासून लोक कितलोय नितळ जावन दी, एक कडेन डोट जाल्यार फादर फादर तेंकां लागला इतलो बरो लोक दिसना गे तुका, वचून वचून तेंत एक शायसो एक शाही पळय इंकचें तेंत दिसचें गे. म्हळ्यार आमचें मायंड सेट तशें, आमी नॅरो मायंडेड मनीस जाता. आमी कांय नाक पळय कांय न्ही, मनीस पाड न्ही, आतां हांव सोदता पुतो तो देवसार न्ही, तोय मनीस ताचे थंय इल्लो राग आशिल्लो, इल्लोसो मोसोर आशिल्लो, ते आमचे थंय ना आसा की ना? आं पूण ह्या कायनान रागाच्या वेळार केल्लो निर्धार देवा. देखून रागा वेळार केदाळय निर्धार करूंक नजो. रागा वेळार केदाळय राग येयल्ल्या वेळार कितें करी जाय? हा कितें करी जाय? मस्त पातकां उणें करीत जाल्यार कितें करीत राग येयल्ल्या वेळार? पूण 90 घाल न्हिदचें की हांव हांव पियेता ना 90 घाल न्हिद, 90 घाल न्हिद जाल्यार राग आनी किसट जाता. राग येयल्यार कितें करचें? एक ग्लास उदक पियेचें, उगोत न्हिदचें, नातल्यार एक खंय कोणी नातल्या जाग्यार वचून बसचें उगोत, राग न्हिवता पर्यंत न्ही गे? मुडकी तुवें रांडणीर दवरल्याय गॅसार, खतखतो येवंक सुरू जाला न्ही गे, कसो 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 शीत वाडीचें तुका आतां न्ही गे? कितें करीचें तुवें? गॅस बंद करीची, इल्ले वेळ रावपाचें, खतखतो रावों दी, मागीर बागे न्ही गे? अशें तूं कसो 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 उखलूंक गेल्यार तुज्या आंगाक उसळटा की ना? आं मागीर हात पांय सोडचे पडटा, मागीर आंगार पडटा, मागीर डिस्को डान्स जायना. देखून तुजो राग न्ही येवंक सोडीचें, रागार केदाळाय निर्धार करूंक नजो. एक पटी एक जोडे आयले कावन्सिलिंगा म्हजे लागीं, कळ्ळें? जोडे येवच्या पयलें चेडो आयलो, दादलो, फादर म्हजे पासत मागा फादर, म्हजे फॅमिली प्रॉब्लेम आसात, म्हजी फॅमिली एका प्रॉब्लेमान पडल्या. कालें जालें सांग, म्हजी व्हंकल कुळार वचून रावलां फादर. ते येवंकूच ते ना आपयल्यार. कित्याक? आमचे मदीं इल्लें मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें फादर. तशें जायना आसलें, जालें. हांवें सॉरी म्हळें, बक्षाणें मागलें मस्त, पूण जाल्यार तें आयकना फादर. कितले पटी फोन केल्यार फोन काडना, मॅसेज केल्यार रिप्लाय करना, ये म्हळ्यार येना, खंयचेंच ना. घरा गेल्लो, घरा गेल्लो फादर, पूण तीं घरा गेल्यार तें नातलें, तें ना म्हणटा, थंय गेलां हांगा गेलां म्हणटात. हांव पयलीं उलोवं न्हय, हांव पयलीं उलयलो, पूण तीं म्हणटात तुमचे प्रोब्लेम तुमी सॉल्व करा, अशें बायपास उलयतात. मागीर कालें करचें? हांवें म्हणलें कालें प्रोब्लेम चड कांय जावनात फादर, आमी बऱ्यान आसा, पूण ताका कालें जालें गुत्तू ना. हांवें म्हणलें म्हाका तुजें एकल्याचें आयकून म्हाका कांय सांग करूंक जायना, म्हाका तुजे चोकले कडेन उलयचें पडटा न्ही. देखून एक दीस ताका तूं सांग, हांवें आपयलां, दोगांय येया म्हणलें. मागीर एक दीस व्हंकलेच्या आवय बापायक फोन कर सांगलें, अशें एक चेडूं येवं दी, अशें अशें प्रोब्लेम आसात. तो चेडो आयिल्लो, बरें जाता जावं दी, येवं दी जायत बरें सांगता फादर म्हणून. मागीर चेडूं आयलें, चेडवा आकाय न्हवऱ्याक आयलो, दोगांय आयलीं. आनी ती उलयतना उलयतना व्हंकल म्हणाली, फादर हाका भिरांकूळ राग फादर, भिरांकूळ राग. हो रागाच्या फोर्सार कोणा मुखार काल उलयता म्हणना, कोणा मुखार काल उलयता म्हणना, मर्याद काडटा फादर, मर्याद काडटा, गाळी दिता गाळी. हांव शिकिल्लें फादर, म्हजी PhD जाल्या, MBA जाला, हांव बऱ्या कामार आसा, थंय शिकला, पूण तो भिरांकूळ राग. एक दीस सगळ्या फंक्शनांत सगळ्या मुखार म्हाका you bloody beach म्हणालो, you bloody beach. म्हाका मस्त इन्सल्ट जालें त्या दिसा. सगळ्या मुखार म्हाका मुस्कारां मारली बरी जालें फादर. त्या दिसा हांवें डिसायड केलो आनी मुखार हांव हाचें उठून रावना. मस्त पटी जाला, हांवें सुदारसून व्हेलें, सून व्हेलें. आनी तो तवळ तो म्हणालो, फादर रागाच्या फोर्सार म्हणलें फादर, हांवें जाय म्हूण म्हणूं ना, म्हाका राग इतलो सोडलो की हांवें एकच पटी तें म्हणून जालें रागाच्या फोर्सार. मागीर एक गडी मात, एक गडी मात म्हाका राग फादर. वय सायबा, एक गडी मात राग न्ही, एक गडी तो राग आयलो म्हण तुवें मडकी एक मान जाली, ती मडकी उरताय आनी म्हणटाय, आं तुका एक गडी मात राग आयलो की हांव फुटोना, हांव घासीत रावता म्हणटाय. मडकी फुटोन जाता की ना, ग्लास फुट्टा की ना, ग्लासा तुवें राग आयलो म्हण ओंड एक कोट मारशी उरताय, राग कळटा, हांव तुजो राग एक मिनट मात्र, देखून एक मिनट वर कोट मार, हांव फुटनासतना रावता म्हण रावताय ना. हांवें म्हणलें तूं चूक न्ही, तुजो राग तुवें कंट्रोल करूंक शिक जाय. रागाच्या फोर्सार खंयचेच निर्धार करूंक नजो, रागाच्या फोर्सार खंयचीच उतरां सांगूंक नजो, रागाच्या वेळार खंयचेंच उलोवंक वचूं नजो. कंट्रोल. हय फादर, हांवें निर्धार काण गेला आनी मुखार हांव उलयना. समजायलें. हांवें म्हणलें एक पटी ताका अवकाश दी गो बाय, एक पटी अवकाश दी, मागीर तो उलयत जाल्यार मागीर तुजी वाट तूं पळय, तुजी वाट तूं पळय म्हणलें. आतां एक 2-3 वर्सां जालीं बऱ्यान आसात. हांवें विचारलें एक दीस, तुका राग येता? येना राग येता फादर, पूण आतां राग कंट्रोल करचो. राग आतां येता ना, म्हजी बायल कुळारा गेल्लो उडास येता म्हाका, देखून आतां राग पुरो दामून दवरचो, उलोवंकूच उलयना म्हणटा. मातल्या आनी एकल्यान माती घ्यायची, भुरग्यांक हाडून गेला आगो कोणा. मागीर थोडे पोटी आमचें उलोवणें, एकलो दादलो म्हणटालो म्हाका, फादर राग येताना फोनार केदाळ उलय नजो म्हूण. भायर आसा तो, गांवांत बायल आसा ताची, तो बरगांवांत आसा. ताणें निचाव केला की बायलेचो कितलोय राग येवन दी, फोनार हांव बिलकूल उलोवचो ना. फोनार हांव गांवाक आयल्या उपरांत कांय डिस्कस करतलो सुय मुखार मुखार फोनार. कित्याक म्हळ्यार थोडे पोटी आवेशांत रागांत कोटी पाड उतरां येतात आनी मुखल्या मनशाक दुखतात, काळजां पिठो करतात, काळीज बेसां करतात. न्ही, शीशा हो तो दिल हो टूट जाता है. न्ही, काळीज जावन दी, आरसो जावन दी, एक पटी तुटल्या उपरांत परतून ती घटसणात बारीक आसता. मनशाचें मन मोडलें जाल्यार, मनशाचें मन मोडलें जाल्यार परतून तें घडसूंक साध्य ना. वर्सां वर्सां लागतात, पूण तें बिलकूल पयलेंचे बरी सफाय जायना. एक पटी मन मोडत जाल्यार, काळीज बेसां जाय जाल्यार, तशेंच फुटुल्लो ग्लास कितलो पात्ते मारल्यार तो परत घडसूंक जायना, क्रॅक जाल्लो ग्लास. तशेंच देखून उगडास दवरा, रागाच्या फोर्सार कोणी कांय उलोवंक वचूं नाकात. फोनार जावन दी, मुखामुखी जावन दी, कांय ना, एक ग्लास उदक पिया, वगत निदानांतल्या सिदा एक रावंड मारने. राग कूल जावन दी, कूल कूल, कळ्ळें गी? Welcome पिक्चरान पळयलें, welcome Hindi picture आसा न्ही, कूल मजनू कूल कूल, बंदूक येता रे, बंदूक येता म्हणटा, कूल म्हणटाले. अप्रूप जाली पिक्चरां पळया, राग उणें जावची. कूल मजनू म्हणटा, कूल मजनू. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया वो कांय नासो राग पळया, कांय नाक सगळ्यांनी पुकारचें, कांय नाक सगळ्यांनी बेश म्हणचें, बाळा म्हणचें, मोगा भांगरा म्हणचें. आनी हें कोणाक म्हणचें? आबेलाक, सॉरी आबेलाक भांगरा म्हणचें, आबेलाक बाळा म्हणचें, आबेलाक बेसांव दिवचें, आबेलाक पुटलून दवरचो, आबेलाक कीस दिवचो, मोगान उलोवचें. पळयतना कायनाचें काळीज कतकत्तालें रागान. थोडे फावटी आमच्या घरांत तशेंच न्ही, आं मस्त भुरगीं आसतना, दोगां तेका भुरगीं आसल्यार आवय तासो मोग करता जाल्यार मोगान कोंडाटवलें, तुका तत्त मात न्ही गे, आमी पुरा नाका तुका, आमी आमची गरज ना तुका, गरज पडटाना मात आमी आतां तत्तू जाय तुका तत्तू. आं लेवताली पळय आतां, आतां का बोग बोग म्हणचें. थोडे फावटी म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां मोसर जाता. निमाण्या दुयेक निमाण्या पुताक आवयन बरो बांगड्याचो कुडको दिलो, आमकां शिमटे मांड्याचो दिलो जाल्यार ताका बरें कवयता पळय, बरी चंगाय दोगांची एकत्त. आमकां मोसर जाता थोडे फावटी. म्हजो भाव म्हजी भयण बरें मार्क्स काडून पास जाती जाल्यार म्हाका मोसर. म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक कोणूय मोगान बंगारा बंगार म्हणून उलोवन ताका पुटलून मोग करता, कोंडाटो करता जाल्यार आं म्हजो कोण्णी करनात, कित्याक करता तुका? ह्या म्हणून राग येता, ह्या म्हणून मोसर येता तुका, कोण येता लागीं? बरो मनीस जावन दाखय, बरो मनीस जावन दाखय, कलतेपण दाखय, दयाळाय दाखय, सगळीं तुज्या लागीं येतात. तूं राग द्वेश मोसर अगेन दवरून जियेताय, तूं तुजे थंयच समाधान ना तुका, तुजे थंयच तूं happy नाय, तुजे थंयच तुका खुशी ना जाल्यार तूं हेरांक खुशी करूं शकता, हेरांक संतोश दिवंक शकता, हेरांचो मोग आपणावंक शकता? बिलकूल ना. तुवें तुकाच खूश दवरी जाय, तुकाच खूश दवरीचे जाल्यार तुवें बरो मनीस जाय जाय, सगळ्यांचो मोग करचो, सगळ्यांक स्वागत करचो, सगळ्यांक वेंगून दवरचो, तूं बरो मनीस जाय. कांय जावना तसो, कांय तसलो मनीस जावंक ना. कांय नाक पेल्याचें बरेंपण पळोवंक जावना, मोसर जालो तो. आबेलान बरें मार्क्स काडले पळोवंक जावना, आबेलाक सगळ्यांनी बरें म्हळें पळोवंक जावना, आबेलाचें बलिदान देवा मनवलें पळोवंक जावना, मोसरान भरलो. आमी तशेंच शेजारच्या म्हज्या फ्रेंडाच्या भुरग्यान बरें मार्क्स काडले, यब्बो ताका खंय तान घेवन म्हणजे जाणवाय की यब्बो म्हज्यान काडून आणलें, तूं कितें रे शिकयना रे, शिकना जाल्यार तुका हे पटी खावंक कितें ना, जेवंक कितें ना, मोबायल दिना, कांय दिना. तुज्या भुरग्याची कॅपेसिटी कितली पळय पयलें. ताणें 99 काडले, तुज्या पुतान 79 काडले, तुज्या पुताक 79 काडची कॅपेसिटी देवागर गांधी. ताच्या बदलाक तासो मांडो धाडोन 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 ताका टेन्शन दिवन मागीर PUC वतना कळ्ळें डिप्रेशनाची गुळयो, मागीर न्हिदचें. कितें फायदो? तुज्या दोळ्या मुखार तुवें तुज्या भुरग्याक कश्ट जातना पळोवचें बरें गी? तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या भुरग्यान कश्टन कश्टन लोळोन आसचें पळोवंक बरो बरें गी तुका? बरें गी? देखून समजून घे तुज्या भुरग्याची परिगत, समजून घे तुज्या भुरग्याची बोंगणां बोर समजून घे, तुज्या भुरग्याचें ती सकत कितें म्हूण समजून घे. तांकां ना ओंग तांकां नातले बऱ्याचे बरें वज्याचे बरें ताच्या माथ्यार दवरी नाका. पेल्याच्या मोसरान बरोवन तुजें तुजें कुटुंब बरबाद करनाका. कांय ना तशें केलें. आनी ह्या रागाच्या पोरसार भिरांकूळ राग ताका आयलो आनी रागाच्या पोरसार ताणें केल्लो निर्धार कितें, हांव म्हज्या भावाक जिशी मारतलो. असले मस्त निर्धार करतात जाग्या खातीर, वाटे खातीर, आस्ती खातीर. भाव भावाकच जिवशी मारता, भयण भयणीकच जिशी मारता, आवय पुताक मारता, पूत आवयक मारता, घोव बायलेक मारता, बायल घोवाक. पळयता हांव पेपरार खोटे निर्धार, खोटे निर्धार, रागाच्या फोर्सार केल्ले निर्धार, रागाच्या फोर्सार मारलो मार. कितले जाण रागाच्या फोर्सार मारिल्ले मार खावन मेल्यात गोत्ते. आतां आसली कोयती काण मारली रागान, गोमटी गुडके. आतां नासले पिक्कस काण बिजायले अर्द्या भितर इकले. आतां नासलें खोरें काण मारलें मांडो पुट. कितलेशीं जाल्यात अशें घडितां, कितलीशीं घडितां दिसपडती पेपरार येतात म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. रागाच्या फोर्सार गोवान बायलेक एक कानपाड्यान मारलें, थंयच पडून पाडचें. कितलीं घडितां जाय तुमकां. रागाच्या रागाच्या वेळार केल्ले निर्धार नासा कारण जाल्ले आसा, नासाक देखून कांय ना. रागाच्या वेळार केल्लो निर्धार नासा कारण जाल्लो, देखून कांय देवा विरोध जालो. पळया शिराप पडलेलो मनीस जालो, शिराप पडलेलो, देसांतूर जालो, पिसांतूर जालो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी थोडे फावटी कांय ना बरी जाता. आमच्या कोटे निर्धार रागा वरवीं केल्ले, आमच्या कुटुंबांत आमचो संबंद तुटयला, आमचें घराणें पाड केलां, आमचें कुटुंबा जिवीत पाड जालां, आमचें समाधान पाड जालां, संबंद पयस जाला आनी ह्या मुखांतर आमी कसतले. फुडास काडा. आमची चिंतना, आमचे अभिलाश, आमचो हावभाव, आमचो इमोशन्स हे सगळे पाड निर्धार करूंक कारण जातात, पाड निर्धार करूंक कारण जाता. देखून जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांत अध्याय 17 वाक्य 10, आमचें काळीज मेळ्ळें जाल्यार आमच्यो कोरण्योय मेळ्ळ्यो जातात. जेरेमाया 17, जेरेमाया 17 कोणा मेळ्ळें तें? जेरेमाया 17 वर्स 10 वाच पळया. हां, हांव सर्वेस्पोर हर एका मनशाची माजुरी दिवच्याक हांव ताच्या काळजाची परिक्षा करतलो, काळजाची. आं, आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करतलो. हां, कोण पळय आती अनितीन अन्यायान ग्रेस्त काय आपणायता तो रेवाणीक बसलेल्या कोंबये बरी, तांत्याच्या वयर बसलेल्या कोंबये बरी. आं, उपरांत ताका कांयच ना जातलें, उपरांत तो पिसो म्हूण ताका म्हणटले. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया काळीज मेळ्ळें जाल्यार, मतींत कोणती चिंतना जाल्यार, मोत मेळ्ळी जाल्यार आमच्यो कोरण्योय मेळ्यो जातात आनी आमी पिसांतूर जाता. देखून मातेव सुवांजेल अध्याय 19 वाक्य 20, मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 20 कितें म्हणटा? काळजांतल्यान भायर येता तें मनशाक मेळयता. कितें? कोण वाचता? मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 20. मातेव तो तरणाटो म्हणालो, हे सर उपादेश हांव पाळण आयलां आनी कितें हांवें करी सई? संपूर्ण जावन तुका खुशी आसा जाल्यार हां पळया, देवाचे उपादेश देवान दिल्ले सगळें हांव पाळण आयलां, कितें हांवें करी सई? चडताव कितें करी सई? आनी देवान म्हळें जसो तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेल्याचो मोग कर, देवाचो मोग कर. तुजें आसलें सगळें वीस, तें कोटेपण, तें आबलेसपण, तें पिशेपण, तें सगळें सांड. एक बरो मनीस आसा, बरो मनीस आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी हें आमी करूंक जाय, आमी बरें जावंक जाय. रागाच्या वेळार आमी कितें कस निर्धार करूंक नजो आनी ते निर्धार कांय ना बरी आमच्या नासा कारण जातात. एक बरो दोळे धांपया. सुमेलक्षे बक्षणे मागीर आमी देवाचें उतर आमी आयकलें. आमचे निर्धार जायते पोटी आमच्या पातका कारण जाल्ले आसात. आमचे निर्धार आमच्या नासमाधाना कारण जाल्ले आसात. रागाच्या वेळार आमी केल्ले निर्धार पेल्याच्या दुखाक, आपणाच्या दुखाक आनी आपणाच्या कश्टांक कारण जाल्ले आसात. सोम्या, रागाच्या वेळार खंयचेय निर्धार करिनातले बरी रावूंक कृपा दी. म्हजे निर्धार तुज्या उतरा घाल, तुज्या उपदेशा घाल करूंक म्हाका तुजो आदार दी. आमेन. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆ ಇರಲು. ಸಕ್ಕಳ ಮಣಿಯ ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆ ಇರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕೊನೆದೊಡಲಿವೆ, ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕೊನೆದು ನಲಿವೆ, ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಆತ್ಮಾವ ತುಂಬಿರುವೆ ನೀ ನನ್ನ ಮನದಿ, ನಾನೇಕೆ ನಲಿಯದಿರಲಿ. ಸಂತೋಷ. ಮಾವ ತುಂಬಿರುವೆ ನೀ ನನ್ನ ಮನದಿ, ನಾನೇಕೆ ನಲಿಯದಿರಲಿ. ಯಾರಡ್ಡ ಬಂದರು ಯಾರೇನ ಅಂದರು, ನಾ ಕುಣಿವೆ ನಿನ್ಮುಂದೆ. ಯಾರಡ್ಡ ಬಂದರು ಯಾರಡ್ಡ ಬಂದರು ಯಾರೇನ ಅಂದರು, ನಾ ಕುಣಿವೆ ನಿನ್ಮುಂದೆ. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಸಂಗದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ದೇವದೂತರನ್ನು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಕಳಿಸಿನ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಕುಣಿಯುವೆವು. ದೇವದೂತರನ್ನು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಕಳಿಸಿನ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಕುಣಿಯುವೆವು. ಅವರೊಡನೆ ಸೇರಿನ ಗುಡುಗಿನಂತೆ ನಿನ್ನಾಮ ಹೊಗಳಿ ಹಾಡುವೆವು. ಅವರೊಡನೆ ಸೇರಿ ಅವರೊಡನೆ ಸೇರಿನ ಗುಡುಗಿನಂತೆ ನಿನ್ನಾಮ ಹೊಗಳಿ ಹಾಡುವೆವು. ಎಂತಾನಂದ ಆ ತೊಯ್ರು ನಮಗೆ ಸಂಗತ ತಳಿಯಬೇಡ. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಕ್ಕಡ ಹೊಡತಾಳೆ. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕೊನೆದು ನಲಿವೆ. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕೊನೆದು ನಲಿವೆ, ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಕ್ಕಣ ಕೊಡತಾಳೆ. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು, ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಅದು ಬನ್ alleluia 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 ಅಲ್ಲೇಲು alleluia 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 ಅಲ್ಲೇಲು alleluia ಅಲ್ಲೇಲು alleluia ಅಲ್ಲೇಲು alleluia. Praise the lord, hallelujah. ಯಾರಿಗೆಲ್ಲ ಸಂತೋಷ ಆಗಿದೆ ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಟ್ಟಿ. तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हसरपणाक जियोवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेतां, ए सोम्या ये काळसान म्हज्या. सांगता तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुझ्या हसरपणान जियोवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेतां, ए सोम्या ये काळसान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी नमन करता. सांगता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. कळसां मोणां आमची तुका भेटयता, कळसां मोणां कळसां मोणां आमची तुका भेटयता. 583. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. तुजें मुखामळ पळोवंक हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हसरपणान जियोवंक आशेतां सोम्या. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या, तुज्या मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां. तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुजें मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हसरपणान जियोवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेतां, सोम्या हांव तुझ्या येण्या लालेतां, ये सोम्या ये सोम्या ये काळजान म्हज्या, काळजान म्हज्या. तुजें मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हसरपणान तुझ्या हसरपणान जियोवंक आशेतां. आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेतां, हांव तुझ्या येण्या लालेतां, ये ये सोम्या ये सोम्या ये काळजान म्हज्या, काळजान म्हज्या. आराधन तुका आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. आराधन तुका, दिंबेर पडोन दिंबेर पडोन प्रणाम करता. आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, सरपडोन तुका सरपडून तुका आमी आमी नमस्कार करता. काळजां काळजां मोना आमची तुका भेटयता. भेटयता. सर्व सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. समर्पिता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या, आराधन आराधन तुका. दिंबेर पडोन दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, तुका आमच्या सोडवणदारा, सरपडून तुका, सरपडून तुका नमस्कार करता, नमस्कार करता. कळसमोना, कळसमोना तुका भेटयता, तुका भेटयता. सर्व आमचे, सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. पिडेशिडे वेळान म्हाका तूं पावताय सोम्या, कस्ता नसता वेळार आदार तूं जाताय, म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कश्टां नश्टां वेळार आदर तूं जाता, म्हजी पातकां सगळीं, म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा, काकुळदारा तूं बक्षिताय, तूं बक्षिता. पिडे शिडे वेळार, पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कश्टां नश्टां वेळार आदर तूं जाता, म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा तूं बक्षिता. तुजे मुखार पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कश्टां नासता वेळार, कश्टां नश्टां वेळार आदर तूं जाता, म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा तूं काकुळदारा तूं बक्षिता. आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका. दिव्येर पडोन आमी प्रणाम करता, आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, तुका आमच्या सोडवणदारा, सरपडून आमी तुका नमस्कार करता, सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. कळसमोना आमची तुका भेटयता, कळसमोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे तुका समर्पिता, सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. हालेलुया, हालेलुया, आमेन, हालेलुया. शादाला बाला बाला बाला, हालेलुया, जेसू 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 दावीदाच्या पुता तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधना, तुका जावं ग्राप, तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधना. आमेन, हालेलुया, हालेलुया, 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 हालेलुया. उलो मारा, निरंतर उलो मारा समेत. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. येसुवे, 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 आराधन येसुवे, स्तोत्र अर्गान जेजू. शादला बला बला ला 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 या ला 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 ला. येसुवे, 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 येसुवे. जीसस. हालेलुया, आमेन, हालेलुया. अर्गान तुका सुम्या जेजू, अर्गान तुका सुम्या जेजू, गुलाब तुका सुम्या जेजू, गुलाब तुका सुम्या, आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका सुम्या, वंदन तुका सुम्या, वंदन तुका सुम्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. बसया आमी. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. कीर्तन 146, Psalm 146. कितें म्हणटा? हालेलुया. कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? हालेलुया. हालेलुया म्हणटाना आमचे हात वयरीच. कितें म्हळ्यार देवाची स्तुती, हात उबान करची. किर्तनकार म्हणटा हात उबान देवाची स्तुती करा. कोंब पुंकून देवाची स्तुती करा, ताळयो पेटून सर्वेस्पराची स्तुती करा, नासून नासून सर्वेस्पराची स्तुती करा. बेश्टे स्तुती करचे न्ही. हांव काळजान तावन सर्वेस्पराची स्तुती करता म्हळ्यार जायना. हांव मनान तावन सर्वेस्पराची स्तुती करता म्हळ्यार जायना. तूं करनाय, आळशी, तूं आळशी. कित्याक सर्वेस्पर स्वामी म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान म्हळ्यार मनान, सगळ्या तुज्या सकते तिनी काळीज मन आनी सकत दोनी तिनी मेळाचे न्ही. आदले पटी तुमकां सांगलें न्ही, कुगुळ कुगुळी विशीं सांगलें मू, सांगू न्हय, सांगलें न्हय. हा ही ल्हानशी कुगुळ पळय केदी व्हड गायता, कू कितलो किलो आसा ती, 300 ग्राम. ताळो 1 मैल पयस न्ही. हांव कितलो किलो आसा, 100 किलो. म्हजो ताळो शेजार आयकना कुशीन बसलेल्याक, हॉलेलुयू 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 इतलोच. तर कुगुळ व्हरतकीर हांव व्हरतो. हा म्हज्या की कुगुळ कितल्याक व्हरती. Praise the Lord, hallelujah. देखून हांवें मनजाती प्रास प्राणयां पक्षयां प्रास उंच जावंक जाय. देवान आमकां उंच रचलां. देखून सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान आनी सगळे शक्तेन सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाय. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मनांत स्तुती करचें म्हळ्यार असाध्य, साध्य ना. मनान गायता म्हळ्यार जाता. हांव मनांत गायता, तुजें कोण आयकता? तूं इतलो बरो ताळो आसा, कितलो बरें तुका सगळें आसा म्हूण कोण सेन जाणा. तुवें व्हडल्यान गायल्यार मात न्ही, हांव हो बरो गायता, हाचो ताळो सोबीत आसा, उतरां बरीं आसा कळची. मनांत गायता म्हळ्यार जाता, असाध्य. तशेंच मनान मागयेत तुवें, मनान मागयेत देवा म्हाका तें दी हें दी म्हणून, तें दुसरें कळ्ळें. पूण स्तुती करची आमी हात उबारून सक्तेन करची. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. हांव एक पटी रेतीर गेल्लो, रेतीर दिवंक. थंयसर मुखार एक स्त्री बसून आसली, कळ्ळें, मुखार ती 4 दिसांची रेतीर. पयल्या दिसा रेतीर करतना हांव हालेलुया प्रेज the Lord म्हणटना सगळे हात वयर घालतात, ही एक स्त्री हात वयर घालीत ना. एक दीस गेलो, दुसऱ्या दिसा परतून सगळ्या संग हात वयर घालता, ही घालना. हिका दुसऱ्या दिसा विचारलें कित्याक सगळी हात वयर घालता तूं करनाय. फादर हांव आमच्या जेलांत वस्तूर धुवन आसली माडामळा, व्हडलो नार्ल मांड्यार तो पडलो आनी हांव सुमार दीस आस्पत्रेंत आसली. म्हज्या फाटीच्या कण्याक पुरा मार जाला, म्हज्या बावळे वयर येनात, म्हाका हात उखलूंक जायना, हात उबारूंक जायना. म्हाका भोंवन आसा फादर, पूण हात उबारूंक जायना. हांवें म्हळें सक्रांताच्या आराधना वेळार तूं ट्राय कर, जाता तितलें ट्राय कर. सोम्यान मन केल्यार केलें म्हळें आनी तिणें प्रयत्न केले म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. त्याच दिसा दुसऱ्या दिसा इल्ले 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 इतले इतले हात वयर वचूं गेले. तिसऱ्या दिसा तिचे हात हांगा आयले आनी शनवारा आनी ब्रेस्तारा दिसा चवथ्या दिसा तिचे हात फुल्ल वयर आयले. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आतां ती स्त्री हात उबारता, स्तुती करता म्हूण कांयच दूख ना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. डाक्टर म्हणटा हें अजाप. सो मी मस्त अजाप करता, अजाप करता. म्हाका दिमी घालूंक जायनातलें, हांव दिमी घालनातलो, बारी उणें. सेमिनरींत आसतना दिमी घालची उणें हांवें. आनी उपरांत ही सुरू याजक जाल्यार सुरू म्हाका दिमी घालूंक जायना. दिमी घालतना बरोवन येवचें, अर्द्यान काळजान पुरा फाटीच्या कण्यान पुरो बरोवन येवचें. पूण हांवें रेतीर दिवंक सुरू केल्या उपरांत 2012 वर्सां उपरांत सक्रामेंता मुखार मागूंक सुरू केलें हांवें दिमी घाल. आतां एक घंटो न्ही 2 घंटे तें गेल्यार म्हाका कांय जायना, बरोवन येना, कांय जायना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमची कुडीक आमी दंडवणी दिता, आमच्या कुडीक आमी कश्ट दिता, तदळा आमचे आसले सगळे बांदपास तुटोन वेतात, सगळी पिडा शिडा पयस वेता. म्हाका दूख दूख म्हणून हांव हात बांदून रावलो जाल्यार ती दूख हांगा आसली, हांगा वचून हांगा वचून हांगा वचून पुरा बडगल मागीर अशें. देखून दाखतेर हात पयशे दिले जावं कितें म्हणटात, इल्लें वॉक करा, वॉक कर म्हणी गावन घेवन वॉक करा, बसले बसो नाकात, हात पांय मुरंट येतात. देखून देवाची स्तुती करतना आमी हात हालोवन धलोवन स्तुती केली जाल्यार असली पिडा शिडा पुरा पयलीं धांवता आनी आमकां एक नवो हुरूप, नवो उल्हास येता जिवे बद्दल. नातल्यार मोर्चार पडले बरी कळ्ळें. मेल्या उपरांत मोर्चरीन दवरतना मोडें कशें आमी दवरता तशेंच, कित्याक म्हळ्यार तेजे भितर सकत ना, जूत ना, थोडे बडी जीव आसून आमी मेल्ले बरी जाता अशेंच जाय न्हू. आमी सुडसुडी जावंक जाय. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, खरेंच मे तेरे तेरे गेल्यार चड भलायकी मेळटा म्हळ्यार कितें? आं आं, देवाची स्तुती करतात, देवाची स्तुती करतात, हात पांय हलयतात, आं उल्हासान नासोन नासोन स्तुती करतात, असले बांदपास तुटोन वेतात. देखून खरेंच मे तेरे तिरंत चड बरेंपण मेळटा. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बसून लेडेत बसोन न्हिदोन न्हीद काडल्यार असली पिडा चड जाता म्हज्या मोगाच्या बाबडी. दाक्तेर म्हणटा बसून लेडेत बसोन आसल्यार चड पिडा जाता, आतां पांयांक चड गांठी दुखुट्टात. देखून इल्लें वॉक करीचें, इल्लें चलचें, इल्लें एक्सरसायज करीचें म्हणचें ताकात. किर्तन 140 आनी 100, Psalm 146 म्हणटा हालेलुया. कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? हांवें आतां म्हणून तुमी आतां तशेंच परतून तें सेम हालेलुया, हालेलुया. आं, कोणी एका मनशाच्या पार्टी कोण जालें, कोणी एका मनीसाच्या फाटल्यान तूं येताय. आतां ह्या वर्स ह्या म्हयन्यांत येवच्या म्हयन्यांत इलेक्शन येवचें आसा न्ही गे, हय गे, कर्नाटकांत. तुमी महाराष्ट्राचे गे म्हणणी, आमी कर्नाटकांत आमकां इलेक्शन येवचें आसा, तुमी महाराष्ट्राचे जाल्यार पुरो आसतलें. आनी इलेक्शन येता आसतना आतां सुरू जालां कॅम्पेन सुरू जाला न्ही गे, प्रचारा. तेच्या फाटल्यान मस्त जण येतात न्ही गे, कालें करतात तांच्या फाटल्यान येवन, कालें करतात, जय जय म्हणटात की ना, सकट हात बांदून जय जय म्हणटात की मागीर कालें म्हणटात, हात बांद डांस कर नाचून सकडाचीं नांवां काडून जय जय उल्हासून पुरा म्हणटात. थंय पळया की कोणी हात बांदून चलना, हात बांदून भिजले मुगे बरी हात येता, तूं पळया की कितले एक्टीव आसा. स्तुती म्हळ्यार तशें हाता पांयान करची स्तुती, हात उबारून करची स्तुती, हात बांदून स्तुती करनात कोणी. कळ्ळें की? पोर नागालँडांत आमच्या प्रधानमंत्रीक बरें करून स्तुती कर नाका मागलें न्ही, ती पळयलें लोकांनी हात उबारून मागची. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. देखून कीर्तन म्हणटा, आत्म्या मुजा सर्वेस्पराची स्तुती कर, आत्म्या मुजा सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हणा, आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा, म्हटल्यान आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा. तुमच्या आत्म्या सांगा, ताच्या आत्म्याक न्ही, तुज्या आत्म्या म्हण नाका, आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा सर्वेस्पराची स्तुती कर, सर्वेस्पराची स्तुती कर, सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजी जीणभर, म्हजी जीणभर, म्हजी जीणभर म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो, स्तुती करतलो, स्तुती करतलो, स्तुती करतलो. हांव जियेसर, हांव जियेसर, हांव जियेसर म्हज्या देवाक, म्हज्या देवाक गितां गायतलो, गायतलो, गितां गायतलो, गितां गायतलो, गितां गायतलो, गितां गायतलो. आत्म्या मुजा, आत्म्या मुजा सर्वेस्पराची स्तुती कर, सर्वेस्पराची स्तुती म्हजी कर. जिणीभर म्हजी जीणभर हांव हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो, स्तुती करतलो. हांव जियेसर हांव जियेसर म्हज्या देवाक म्हज्या देवाक गितां गायतलो, गितां गायतलो, गितां गायतलो. गितां गायतलो. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. तर आमी उबे रावया. सुरेशच्या मानाक, सुरेशपराच्या मानाक एक भोव स्तुतीचें गीत गावया. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ. Alleluia, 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 alleluia. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು, ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೇನು. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು, ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೇನು. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು, ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೇನು. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Alleluia, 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 alleluia. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ ಯೇಸುವೇ. ನಿಮಗಿದೋ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗಿದೋ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ನನ್ನ ದೇವರೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Alleluia, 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 alleluia. Sumia Jesu. Jesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बशामी सुरेशपराची स्तुती करचें म्हळ्यार कितलें बरें न्ही गी? वय गे? खुशी जाता गी? हा? वय गी? कितल्या जाणां खुशी जाता सुरेशपराची स्तुती करचें म्हळ्यार? Very good. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कितले जाणां सुरेशपराची स्तुती करतात घरा हालतारी मुखार? Very good. Praise the Lord. अशीच गावन स्तुती करतात. Very good. Praise the Lord. मागणें म्हूण सोड न्हू आमच्या बाबा नामार मरे सोड न्हू अशी स्तुती गावन कितली जाणां स्तुती करतात? Praise the Lord. Hallelujah. पळया किर्तन 147 Psalm 147 कितें म्हणटा? परत ते म्हणटा हालेलुया. कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? नाय बाला डोंको. कितें म्हणटा? नाय बाला डोंको. कितें म्हणटा? नाय बाला डोंको. कितें म्हणटा? हालेलुया. हांवें 3 पटी म्हणटा सगळ्यांच्या आत वयर आयलें मागीर कळ्ळें तुमकां न्ही म्हाका आतां म्हणटा म्हण पाद्र्या आमकां म्हळ्यार सोय जावन गेल्या की दिवन रावचें. आदीं फेस्ताक गेल्यार व्हडल्या फेस्ताक ती की दिवची कारां मेळटाली न्ही की दिल्यार गुर्र जातालें तशें तुमकां सांगून रावचें. हात वयर करा, हात वयर करा, मागणें करा, हालेलुया म्हणा. ना जाल्यार Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुमकां गूण जावंक जाय, तुमची दुखी उणो जावंक जाय, पिडा शिडा गूण जावंक जाय, मोतीक समाधान जावंक जाय. सुरेशपराची हात उबा स्तुती करा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दुसरें कांयच नाका, सगळी पिडा शिडा गूण जाता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून किर्तन 147 म्हणटा सर्वेस्पराची स्तुती करा. कितें करा? सर्वेस्पराची स्तुती करा. म्हटल्यार कितें करा? सर्वेस्पराची स्तुती करा. आमच्या देवाक किर्तनां गावचें कितलें बरें. पळया आमच्या देवाक किर्तनां गावचें, किर्तनां गावचें कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितली सोबीत. कोण म्हणटा? कोण म्हणटा? कोण म्हणटा? हा मेल्वीन नोरोना गी? हा कीर्तनकार, कीर्तनकार म्हणटा. पळया हांव म्हणटा तुज्या प्रमाण हालेलुया. सर्वेस्पराची स्तुती करा. आमच्या देवाक, आमच्या देवाक किर्तनां गावची कितलें बरें, कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितलें सोबीत, कितलें सोबीत, कितलें सोबीत, कितलें सोबीत. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तिकडून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो एक बरो आमी दोळे धांपया, आमच्या हाताचेर दवरया. एक घडी बरो सोम्या पळया, पळया हांगासर दोळे धांपचे पयलें सोम्या पळया. सोमी कितें सांगूंक अशें दास तुमकां इतलेंत तुमचें निर्धार करतना देवाच्या उतरा प्रमाणे करा. तुमचें निर्धार करतना देवाच्या कुशे प्रमाणे करा. रागाच्या वेळार निर्धार करिनाकात. रागाच्या वेळार निर्धार केल्यार कांय ना पुरी तुमी जातल्यात. देवाच्या उतराखाल तुमचे निर्धार तुमी केले जाल्यार मरये परी तुमी जियेतल्यात. Praise the Lord. Praise Lord. Hallelujah. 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 इगडी बरोड आसा गाडी आमचे निर्धार आमी कशे केल्यात. हर एक दीस आमी निर्धार करता. ते रांदचेंगी हे रांदचेंगी, तें खावचेंगी हें खावचेंगी, तें पिवचेंगी हें पिवचें, शुक्रार सुजीन ज्वारावचो गी नाका, मांस मासली खावची गी नाका. हर एक निर्धार भुरग्यां वयर आमी करचे निर्धार, आपणाचेर करचे निर्धार, कुटुंबा खातीर करचे निर्धार, सुम्या खातीर करचे निर्धार, पेल्या खातीर करचे निर्धार, हे सगळे सुम्याच्या कुशे प्रमाणे. तुमी सारले, हांवें तुमी सारले, तुमकां तुमकां राग येता गी म्हूण संतोशान म्हळें वय वय येता येता. तुमचे लागीं मोसर आसा गी? वय वय आसा आसा. कितलो किलो आसा? मस्त किलो आसा म्हळ्यार तुमी आसा. पूण ह्या रागार कितले पुटी आमी मोगा मन दुखयलां, रागार उलोवन कितलीं मनां दुखयल्यांत, कितलीं काळजां कातरल्यांत. उडास काडा. कितलो संबंद तुटयला, कितले आमी पयस जाल्या देवा तावन मात्र न्ही पेल्या तावन न्ही. आतां दोळे दांपा, तुमच्या अर्द्याचे दवरा, सुमेलाचें बक्षणें मागा, सुमेलाचें बक्षणें मागया. उडास काडा ती पातकां, तुवें केल्लीं पातकां तुवें उडास आसात, तुवें केल्ले खोटे निर्धार तुज्या दोळ्यां मुखार आसात, तुवें रागाच्या वेळार केल्ले ते निर्धार तुज्या दोळ्यां मुखार आसात. सुमेलाचें बक्षणें मागा. ह्या वेळार पातकाची दुग्धन आमी गीत गायता. ह्या पातकाची दुग्धन गीत गायतना सुमेलाचें बक्षणें मागा. तुमी तुमी केल्ले अपराध मात्र न्ही, तुमच्या कुटुंबाच्या संद्यांनी केल्ले अपराध, तुज्या पुता तुवेन भाव भयणीन, तुज्या भुरग्यांनी, पती पतीने, कुटुंबादारांनी केल्ले अपराध सगळे बक्षूं दी म्हूण मागें. बक्षी सोम्या, बक्षी काकुळत दाखय सोम्या. 560. तुमी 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 घेव तुमी गावचे नाका, तुमी जस्ट दोळे दंपून भक्तीन तुमी हें गीत आयकया आनी तुमच्या पातकाची दुगदारा, पातकाचे बक्षणे मागा, पातकाचे तुमच्या बक्षणे मागा, तुमच्या पातकाचे बक्षणे मागा. तुमी हेरांच्या पातकाचे बक्षणे मागची गरज ना, तुवें केल्ल्या पातकाची दुगदार बक्षणे माग. काकुळत कर आमची आबा बापा, काकुळत कर, काकुळत कर आमची, काकुळत कर आमची आबा बापा, काकुळत कर आमची आबा बापा, काकुळत कर आमची, काकुळत कर या परचेची आबा बापा, या काकुळत कर या भाव भयणीची, काकुळत कर आमची आबा बापा, काकुळत कर आमची, काकुळत कर, काकुळत कर बक्षणें दी सोम्या. आमची आबा बापा, काकुळत कर आमची. पाप आदारले तुका दुखयले, मंदामेन तुचे ते मोडून तुका मी सांडले. पाप आदारले तुका दुखयले, मंदामेन तुचे ते मोडून तुका मी सांडले. काकूत कर आमची, काकूत कर सोम्या जेजू, काकूत कर आमची सोम्या जेजू, काकूत कर आमची. बक्षणे मागा सोम्या लागी, बक्षणे मागा. काकूत कर आमची सोम्या जेजू, काकूत कर आमची. पापा धरले, पापा धरले तुका कुरसायले, दैवीक मोगाक तुका सांडून जिवीत विबाडले. पापा धरले तुका कुरसायले, दैवीक मोगाक तुका सांडून जिवीत विबाडले. काकूत कर आमची सोम्या, काकूत कर आमची सोम्या जेजू, काकूत कर आमची. बक्षणे मागा सोम्या लागचे. सोम्या आमकां बक्षी, तुजी काकूत आमचे दाखय, तुजी गुणकाची सगळ्यात आमचेर वत, सगळ्या पातकाच्या कथांत आमकां तूं नितळ कर. आमची सगळी पातकां धव्या हिमा बरी जावं दी, आमची सगळी पातकां सगळी तूं नितळ कर, धव्या कापसा बरी जावं दी सोम्या. तुजो स्पर्श आमकां येवं दो. काकूत कर आमची, काकूत कर आमची पोवी सोम्या, काकूत कर आमची. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगळ बाबडीनो परत एक घडीभर सुमी आपल्या हांगासर सुमी आमकां हर एकल्यांक पळयता, गूण सावंका पळयता. पळया तसो मोग व्हरतो तो देन आमकां वेंगता, आमकां बक्षिता न्ही गे. देवाच्या उतरां मुखार करी शिकोवन तो दिता. आतां तो आपयता आमकां. कितें आपयता, कशें आपयता तो? येयात तुमी कश्टतेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो, येया. आमी सगळीं कश्टार आसा न्ही गे, वय की न्ही? तुमी आसात, आमी आसा. पाद्र्या बरो दिसता जावंक पुरो, पाद्र्या बा कश्ट ना तें आसा, सगळ्यांक कश्ट आसात. सांपावल म्हणटा सगळ्या म्हज्या मिसांवांत एक दूख म्हाका दारीच्या तलवारी बरी तो पुनत आसा. सगळ्यांक आनी हे सगळे कश्ट सोसून व्हरूंक कृपा मागच्याक आमी आयल्या न्ही गे, वय की न्ही? आं, देखून जेजू आपयता आमकां, येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वसन वयतेल्यानो, येया म्हजे लागीं, येया म्हजे लागीं बसा, म्हजे लागचें शिका. हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो, तुमी बडी कालतीन जाया. येया, तुमकां कितें मेळटलें? कितें मेळटलें? दनपरान जेवण मेळटलें तें खंडीत, उपरांत समाधान मेळटलें. समाधान हांव दितां तें समाधान संवसार दिवंक शकना. येया सोम्या लागीं आयल्यार मात्र समाधान मेळटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. ह्या सोम्या मुखार आसलें समाधान खंय गेल्यारय मेळना. उडास नोरा जायते जाणां आमी हे सोम्याचें समाधान नाका, मालपे बिचांत चड समाधान मेळटा म्हूण येतात, रेवेर लोळटात, उदकांत खेळटात, वयर बोटीर येतात, पुरा करतात. फाटीं घरा येताना ते समाधान व्हरून येतात की तांणी व्हरण्याचें खालें ते रेवे त्या दर्याची रेंव मात घरा व्हरण्याची आनी बाथरुमांत घालची, रेंव मात समाधान व्हरनात. जायतीं जाणां म्हणटात ते वचून सोम्याचें समाधान मेळना देखून हांव मॉलाक वता, सिनेपोलिसाक वता, थंयसर बरें पिक्चर लागलां पळयता, समाधान मेळटा. समाधान पिक्चर जाता म्हणसर मात्र पिक्चर जावन घरा येताना समाधान आसा ना, परत तुवें आनी एक पिक्चर वचपाचें. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून म्हणली उतरां उडास दवर, हांव दिता तें समाधान संवसार दिवंक शकना. खंयचें बीच, खंयचें मॉल, खंयचें पिक्चर, खंयचें तें हॉटेल, बार, रेस्टॉरंट दिवंक शकना. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तुमी बरी तकली हालयतात, पूण हांव म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पाळी जाय, ये जाय सोमया लागीं, बस जाय सोमया लागीं, तोळ मात्र आमकां मेळटा. एकलो भाऊ आमाल पिवन पिवन आसलो, कळ्ळें गी, मस्त ना समाधान करतालो घरांत, कळ्ळें गी. त्या भावा खातीर ताच्या बाबान मागोवंक सुरू केलें, निरंतर मागोवंक सुरू केलें सक्रामेंता लागीं, जेजू लागीं, निरंतर. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, अजाप म्हणले वरी त्या भावान सोरो सोडलो, सोरो सोडलो ताणें. ते सांतूर जाल्लो, तो पिसांतूर जाल्लो, ताका पळयतना सक्कडी कांटाळटाले, सक्कडी ताका वायट मागताले. एकच पटी सोरो सोडलो आनी संदर्भार सगळ्यान संतोश जालो, सगळ्यांनी सांगात दिलो. आनी त्या भावाक, सांडून गेल्ल्या भावाक सगळ्यांनी उखलून धरलो, लंडनाक व्हेलो. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. अजाप म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन, अजाप. एक उतर प्रायेचे स्त्रियेक डायबेटीक आसून तिच्या पांयाक माजर साबून घरचेंत सेप्टीक जावन पांय काळो काळो जावन येदो मोटो जावन दाक्तेरान कात्री जमलो. तिच्या पुतान आवयची बरी साकरी केली आनी आनी एका पुतान सक्रामेंता मुखार निरंतर मागणें केलें, निरंतर कळनासतना हर एक दीस. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तिजो पांय सगळो क्लीन जावन नितळ जावन नॉर्मल जाला. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, असाध्य म्हणलें खंयचें ना. म्हज्या दोळ्या मुखार जाल्ली घडीत हांवें सांगली तुमकां, सक्रामेंता मुखार हांव रावन सांगता, म्हज्या दोळ्या मुखार जाल्ली घडितां आनी जातात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, फकत भावार्थ, भावार्थ आनी बरवसो आमकां केदिंकच निराशी करिना. उडास दवरची ह्या भावार्थान तुमी समर्पण करा सोम्याक, ह्या भावार्थान तुमचे कश्ट सोम्याक दिया, इतल्यांत मागा तुमी. कशें एका भावाचो सोरो सोडच्याक एका भावान मागिल्लें, कशें आवयचो पांय गूण जावच्याक एका पुतान मागिल्लें, तशें मागा तुमी, दुसरें कांयच मागा नाकात. दोळे धांपा, तुमच्या हात उशंदरा, उशंदरा. सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो म्हणा, सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो, सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो, सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो. व्हडल्यान, सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो, सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो, सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव बरो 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 जातलो, सोम्या म्हाका आपोड आनी हांव गूण जातलो. आपोड जेजू, आपोड जेजू, गूण कर जेजू, आपोड जेजू म्हणा, आपोड जेजू व्हडल्यान, आपोड जेजू, आपोड जेजू. दोळे धांपून म्हणा, आपोड जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, भलायकी दी जेजू, भलायकी दी जेजू, समाधान दी जेजू, समाधान दी जेजू, जैत लाभय जेजू, जैत लाभय जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, समाधान दी जेजू, समाधान जेजू, सुटका लाभय जेजू, सुटका लाभय जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. समर्पी या वक्ता तुमचे सगळे कष्ट म्हाका आप आपण जेजू टच. अमोलिकच्या रक्तान म्हाका तूं तेला. आपण जेजू, आपण टच. जेसू म्हाका आप अमोलिकच्या रक्तान म्हाका तूं गुण कर तेला. जेजू, गुण कर, गुण कर, हील मी गुणा पडिसो. म्हाका गुण कर. गुण कर जेजू, गुण कर. सगळी पिडा शिडा मोची तूं निवार. गुण कर जेजू, गुण कर. कर जेसू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सगळी पिडा शिडा मोची तूं निवार. उलो मारा सोमयाक भावा भयणीनो. पातकी स्त्रीयेक सोमयान आपुडल्यान ती बरी जाली. कुड्या बारतेमाक सोमयान आपुडल्यान तो बरो जालो. आकुडलेल्या आताच्या मनशा बेसायदाच्या तळ्या लागीं सोमयान आपुडल्यान तो बरो जालो. पेद्रूच्या ससुमाईक सोमयान आपुडल्यान ती बरी जाली. कोटकारांक आपुडल्यान ते बरे जाले. पिडेस्तांक आपुडले ते बरे जाले. आरीकारांक आपुडले ते बरे जाले. तुमकांय सोमी आपुडटा, तुमच्या पुताक आपुडटा, दुयेक आपुडटा, बापायक आपुडटा, आवयक आपुडटा, भावाक आपुडटा, भयणीक आपुडटा, पतीक आपुडटा, पडतीरेक आपुडटा. आपूण सोडा सोम्याक, आपूण सोडया. पदकी स्त्रियेन तुका बावडताना पडले, कश्टल्याक तुवें बरें केलें. बावडतान हांव तुका सोम्या आसा पडटा, पांयां तळा तुज्या सरपट. सोम्या जेसू. सोमिया जेसू ताळ्या मोच्या कांदी. दुनिया जेसू. दुनिया जेसू मागण्या म्हज्या गुमान दी. गुमान तूं दी. कुरपे सोश्यो. कुरपे चीज चिये मोच्या सोमिया. सदांच वाळों दी. सदांच वाळो. तुझे कुरपे चीजर गुण कर चीजर म्हज्या जिणेन वाळों दी. कुरपे चीज चिये मोच्या सोमिया. सदांच वाळो. आपण जेसू टचेस. आपण जेसू म्हाका आप. हील मी लॉर्ड. गुण कर जेसू. अमोलिकच्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेसू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा मोची तूं निवार. हालेलुया. आपले वारी, आपले वारी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उलो मारा सोम्या बाबा, उलो मारा विश्वासा, उलो मारा. सोमी तुमका पोडता या वक्त गुण करता. सोम्या तुझे सगळी गांग भक्ती गांग आपण तुझी गुण तुझी देवी सगळ्याच्या शिरा शिरा निवड. तुझ्या पवित्र कशनी तळकर तुझ्या नावांत बरे कर, तुझ्या नावांत गुण कर सोम्या. सर वाईट निवार, सर पिढे शिडे निवार. तुझ्या बेसावर भर आपण जेसू आपण touch, touch, touch them. He heal them, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shadala bala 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 bala. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या हात आमच्या तकलेचेर दवरया. दोळे दांपा. पवित्रत्म्याची मजत मागा. हे पवित्रत्म्या मागा. हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या, हे पवित्र, हे हे पवित्र मागा. हे पवित्रत्म्या, हे पवि ओडल्यान. हे पवित्र, हे पवित्रत्म्या, मुझे तई ये, मुझे तई ये, मुझे तई ये, मुझे तई ये. म्हज्या काळसांत ये, म्हज्या काळसांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या कुडींत ये, हालेलुया. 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 सुमयाचो आशिर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतान. इथ्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांग नामन करुया, उबेल्या त्या रुपा बोगता नव्यो रिती आदर्या, सलबोन वेच्या अस्कत विस्या बावताची मोठेव्या, ससे बापा तसेच पुता उल्हासानी स्तुती सा पोतवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थाळ्या हसिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समासमी नावडता. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंताक तुज्या कश्टां सगळो तुवें आमकां सोडला, तुजे सोडवणेचो फळ सदां समजे ते मोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मेस्तेरा मान करून देन आमकां फोव कर. अशें आमच्या सगळ्या दिसपडत्या जिवितान खरें निर्धार करूंक तुज्या उतरां साह जाल्लें, तुज्या उपदेसान साह जाल्लें, तुज्या कुशीक साह जाल्लें निर्धार आमी करूंक ह्या मुखांत्र तुज्या बऱ्यापणाचे भुरगे जावन परजळूंक आमकां आदार दी. रागाच्या वेळार आमी गजलेच निर्धार करिनासतना रावूंक आनी ह्या मुखांत तुज्या आनी पेल्याचें मन दुखयनासतना पवित्रपण सांबाळूंक आमकां आदार आनी कृपा दी. जो जियेत आनी रास वर्स चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. कलत्या काळसा मंदिरां तुमच्या येता, सोम्याने मो बलिदान पेटयता, पातकांचे सोम्या मिरता, ओळा ओळा तुका लतता. दुसरें चरण. वेची कुता बरी आमी पयस गेलेल्या, तुझे कृपेन तुझे दय अंगा संपल्या, आनी केदीस तुझे ताव पयस सरलाशे, तुझी ससाय आमकां दी म्हूण सोम्या मागता. कालच्या काळसान मंदिरां तुझ्या येता, सोम्या निर्मोळ बलिदान पेटयता, पातकांचे सोम्या विरता, ओळा ओळा तुका लभता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, प्राजीत काळार आमी आसाव कृपेचो काळ, देवाच्या बक्षण्याचो अनुभव करचो, देवाच्या मोगाची गोडसाण सागचो काळ. भक्तीपणी हो काळ आमी मागणे उपास दान धर्म करून भक्तीच्या करण्या मुखांतर आचरण करता. सुरेशपराची कन्वळी दयाळ आमचेर देवोन दी म्हूण विशेश करून मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. नितळ काळजां मनांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. काळजान तांव दुग्धन बक्षाणे मागतल्या बक्षाणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत सोम्या काकूत कर पोंगायलाय क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत आमचे विनंती करच्या तूं देवापाच्या उजव्या बसलाय. सोम्या काकूत सोम्या काकूत सर्व पदवेदा देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या महिमेवंत भोव मोगाळ देवा, हे संवसारांत आसतनाच पवित्र देण्यांनी सर्गींच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय. तर आमी ह्या संवसारांत आसा आसा तुजी तूं आमचें जिवीत चलय आनी तूं आसाय त्या सासनाच्या उजवाडाक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. मिका प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तुजी बतकाटी घेवन तुजे परजेक सरोवाक व्हर. तुज्या दायजाचो हिंडवो पिकाळ भुंयचे मदकात रानान तूं एकसुरो रावता. जशें पुर्विल्ल्या काळार तो सरोवाक वेतलो तशें ताका आतां भाशणांत आनी गिलेयदांत सरोवाक वचोंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं तीं विस्मितां आतां आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुज्या दायजांत वांचून उरिल्ल्या लोकांचो गुन्यांव तूं खाण उडयताय आनी तांची पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदांकाल राग धरिनाय बगार काकूत दाखोवच्यांत संतोसाय. देखून परतून आमची काकूत कर. आमचे गुन्यांव पांयां तळा मस्ती. सगळीं आमची पातकां दर्याचे गुंडायेंत उडय. पुर्वी आमच्या पुर्वजांक सोपत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुजें विश्वासीपण आनी आब्राहामाक तुजी काकूत दाखय. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. सर्वेस्पोर सगोस पणवळो आनी दया. सर्वेस्पोर सगळोस कणवळो आनी दया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराक हरशी जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नांवा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराक हरशी आनी ताचे सरकार केदीस विसरू नाका. सर्वेस्पोर सगळो कणवळो आनी दया. तस सर्व तुजे अपराध बक्षिता सक्कड पिडान वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस्पोर सगळोस कणवळो आनी दया. सर्वेस्पोर सगळो कणवळो आनी दया. सगळं आमी उबी रावया आनी मिसाचो उद्गार आमी गायन करया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी म्हज्या बाबा सरशी वेतलो आनी म्हणटलो, बाबा हांवें देवाचेर आनी तुजेर विरोध वचून पाप आधारलें. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरले राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरले राया. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी साबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकवण आयकूंक ताचे सशीन वेतले. हें पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोवंक लागले, हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. तांच्या मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो इस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले नात, धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत मुस्तेन जियेवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातेस त्या गांवांत एक कठीण दुकळ पडलो. तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरांक सोरोवंक धाडलो. दुकरांनी खावच्यो सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें, तरी पूण कोणीय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपले इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस ददोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय स्टेशन वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशां मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशेन पाटी भायर सरलो. पूत घरा धांवन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापायन आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो, वेगीं वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडून ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयाक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको हाडून मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया, कित्याक हो म्हजो पूत मोर्न पावलो, तो आतां जिवान जाला, सुकोन गेल्लो, तो आतां पाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. हेणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो. तो पाटी येवन घरा सरशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हूण ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला, तो शाबीत पाटी आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाडको मारला. हें आयकतेच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तवळ तसो बापूयच भायर येवन ताका बळोवंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय, इतलीं वर्सां एक गुलाम अमरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक फावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां सांगाता गम्मत मारूंक आजून धर म्हूण एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर विबाड केल्लो तो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताच्या खातीर पुश्टी पाडको मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजें सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोर्न पावलो, तो आतां परत्यान जिवन जाला, सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता नायल्या काणिकामची दयाळ मोगल बापा पत्की वोटरी आयल्या हे खरी काणी अर्पूं तुका वायन वोंडो तुका भेटूं दिता मोकळसांचो आसमर्पिता स्वीकार कर सोम्या मागता ओ तामचेर कृपे बेसां ओ तामचेर कृपे बेसां वायन मुंडो तुका भेटूं दिता मोकळसांचो आसमर्पिता स्वीकार कर सोम्या मागता ओ तामचेर कृपे बेसां ओ तामचेर कृपे बेसां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सत्पदवे दादा बाप्पा मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावात सरेस्पोर्त मानून घेवं. दयाळ आमच्या भोवमोगाळ बापा, ह्या संस्कारा वरवीं आमच्या सोडून फळ आमकां लाबूं. आमच्या पातकी सैमाच्यो वंदवण्यो दमोवंक आमकां बळ मेळूं आनी आमच्या आत्म्याक गरज आसलेली सर्गेची देणी आमी जोडूंक पावूं, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरातय उबरता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वयशे आमी करू पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो. हो कायदो नीती आनी आमच्या फायद्यासो आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बळ मोडताय, आमची मनां सुबारताय, वेगवेगळे सगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासनाची इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पोवी पोवी दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओंसगी तुकाच ओंसगी तुकाच ओंसगी तुकाच सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय ओंसगी तुकाच ओंसगी तुकाच ओंसगी तुकाच. भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता सगळी नेमी घालया भक्तीन ह्या रितीन वांटेली जावया. बापा क्रोसो तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगते. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना एक काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेत, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो कथा आनी हें कालसींत पियेता, तितले पावटी तूं वैभावन एस, आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणासून पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी उजिवीत असो उंडो आनी सोडूनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयजक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मुरये देवाच्या माये संगती आनी तुजो पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सश्णाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा भोगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आजना मतीन दवरून ताणें शिकयलेले मागणे सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस, नेमकां दाळणें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतल्यान वारांतले पिडेशिड्यांतले आमकां निवार. दही गुणे जिवितां समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचें सोडून जेजू क्रिस्ताचें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकूळ तिणे सर्व पातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दवरता म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी, आम्हा समेस्ताच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसार आयिल्ली. आमच्या जिविताचें पात वळखून परिवर्तन जावंक उलो दिता ती. हे शिडीचे जेवणाक आपयलेली आमी सरसभागी. सुम्या, तुवें म्हजे तुवें भितर म्हजे येवचें भितर भाग म्हाका येवचें फावना, म्हाका फावना, पूण पूण तुज्या एका तुज्या सुत्रान उतरानच म्हाका बरी म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. क्रिस्त. तुका सेवच्या काळी सियात्रेकता मोगाळ सोम्याची सुराया येतो मोजा काळसांदन्या धातूस करतो येणार तुझ्या. तुका सेवच्या काळी सियात्रेकता मोगाळ सोम्याची सुराया येतो काळसां मोच्या धन्या दादोस तुमकर तुझ्या. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती किस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान मोजा. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती किस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान मोजा. सोम्या हांवें जावच्या तुजे परी आत्मी गटाय म्हाका तूं दी. सरच्या हांवें मोजी जिणी लाभय म्हाका कृपे दिने. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती किस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान म्हज्या. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती किस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान म्हज्या. प्राप्तुया सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा, तुज्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं तुजो बळवंत मोग आमच्या काळजांनी रोमो आनी आमच्या प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तूं अदीक अदीक रुजू जावया आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचेय सवे आनी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडुकार. आमच्या रेतिरे खातीर दान दिलां. नांवा पासून सांगतना मुखार येवन फादर बालकची वात घेवची. नांव नाका 500 रुपये, लिल्ली आल्मेडा तोट्टाम 2000 रुपये. दयकर मुखार येया आनी तुमची वात घेया. दिंबी घालया. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनाती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां खातीर विनाती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां खातीर विनंती कर. ही भोव नितळी अंकारी भोव भगवंत त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावन ससन जावन तुका विंचून काडली. देवपुताक तूं गरबी समोवच्या वेळी तुका बगला तीक वर्ता आनंदसो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तोच आनंद परतून तुका दिवंक वा तो आनीकय चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकतां. हे दुखेस्तांचे भोव मोगाळे माये, तुज्या आनंदसो भक्तीन उडास करतल्यांक तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुज्या देवपुताच्या अपरमीत काकुळटीचेर पातयेवन आनी आमी मागले आमकां मेळटले म्हणल्यार बसवण्याचेर बरवसून आनी तुज्या बळवंत ससायेच्या आदारार हुंदून भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परता. ह्या म्हज्या गरजेन म्हज्या पासत विनंती कर. देवाची भगवंत खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशे कर, न्हय तर म्हाका दी गरजेचे उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नोवेनांत हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. तेसांवां ह्या परी आसात. बरें काम मेळोवंक, कुटुंबाच्या सदांक बरी भलायकी मेळोवंक, घरचें काम पोंताक पावोवंक, घेतिल्लें गेल्लें काम पाटी मेळोवंक, फायदो गूण जावंक, जागो विकून वचोंक, कोर्ट केस बऱ्यान इतार्थ जावंक, B P sugar cholesterol normal येवंक, मानसीक पिडा गूण जावंक, भुरग्यांचें देणें मेळोवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, विजा मेळोवंक, बाबां मदें झगडें मोसर हगें पयस वचोंक, केस जडचे रावोंक, पेंगटाची दूख गूण जावंक, हाडाची पिडा गूण जावंक, रातीची बरी न्हीद पडोवंक, बांळतेर बऱ्यान जावंक, ब्लड एलर्जी गूण जावंक, स्वंत गार फावो जावंक, एग्जामान बरी तयाराय करूंक, लग्न जिवीत बऱ्यान जियोंक, रीण फारीक जावंक, थायरॉयड गूण जावंक, मोटाय उणी जावंक, जाग्याचें रेकॉर्ड सारकें जावंक, पार्लराचें काम बऱ्यान चलोवंक, पब्लीक परिक्षा बरी करून बरोवन पास जावंक, किडनीचे समस्या गूण जावंक, भुरग्याची मानसीक पिडा गूण जावंक, घोव बायले मदें बरो संबंद, आर्थीक अडचणी पयस वचोंक, आंगार पडिल्लीं धवीं खतां सिबां मुमरां गूण जावंक, पाटीचे डिस्क प्रॉब्लेम गूण जावंक. ह्या तेसावांक आमचीं तेसावां आमी मेळोवया. आनी आमी सांगता मागया, तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेते म्हाका अशी वर्ती पातयेणी उसारूंक हांव खुशी व्हरतां. तुजो दैवीक पोत तुज्या खुशी आसतना ताणें तुज्या कथावेन काळजान पेटयल्या सैमा व्हरता मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. हें म्हजें मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुज्या कुशीचें जेसो. भगेन मरिये देवाचे माया पपयां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुज्या कुशीचें जेसो. भगेन मरिये देवाचे माया पपयां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुज्या कुशीचें जेसो. भगेन मरिये देवाचे माया पपयां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. हे देवाचे माये घे हे म्हजे प्रणाम. गाब्रियल बडव्यान पयले फावटी व्हरत्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेल्या म्हणल्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या पुरोवान सबार परजळीक मोतयान ती जावन दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंत पर्यंत ती परजळांत वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकतां. हे दुखेस्तांच्या बुजावणे देवाचो पूत मनीस जातना तुका बगल्या व्हरत्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोड दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागलो कृपा आनी उपकार. ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मनाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केल्लीं बरीं कामां जेजूच्या मोगाळ काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटिल्लें. ह्या मोगा पासत भोव कलतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. आयक पूण म्हजी कालती मागणी आनी जोण दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी म्हजी बाब तुजे सरशीं पावती. सोमी तुमच्या सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. प्रार्थुया. ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसल्या आत्म्यांक सवकसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल तांणी बदलून वेगींच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकुलदार सोम्या, बावडताच्या बुजवणदारा, तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळा लगे आमी मागता दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची, जशी तुवें भेट केली सिमांवच्या मांयची, तांची तूं बिरमत पाव ये सोम्या. आनी आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत, जो जियेताय आनी रास करताय देव सश्णाच्या सश्णाक. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय आसूं तुमकां राखूंक, तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या मुकल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या पाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राज करता सश्णाच्या सश्णाक. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ, ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ, ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ದಾರಿ ಕಾಣದೆ ಅಲೆದಾಗ, ಮುಳ್ಳಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಕರೆದಾಗ, ದಾರಿ ಕಾಣದೆ ಅಲೆದಾಗ, ಮುಳ್ಳಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಕರೆದಾಗ, ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರುಬ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರುಬ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ, ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ, ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಕಷ್ಟಗಳೆನ್ನನ್ನು ಕವಿದಾಗ, ಸಾಲವ ತೀರಿಸದಾದಾಗ, ಕಷ್ಟಗಳೆನ್ನನ್ನು ಕವಿದಾಗ, ಸಾಲವ ತೀರಿಸದಾದಾಗ, ಲೋಕದೊಡೆಯ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಲೋಕದೊಡೆಯ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ, ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ, ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಯತ್ನಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸೋತಾಗ, ಭಯ ಭೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಳುವಾಗ, ಯತ್ನಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸೋತಾಗ, ಭಯ ಭೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಳುವಾಗ, ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ, ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ, ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಮೋಗಾಳ್ಪುತ ಸೋವಿ ಅಂಕ್ವಾರ್ ಮೋರಿ ಆಶೀರ್ವಾದಿ ಆಕ जीसूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भलायकीचे माये, आमा बसत विनंती कर. दर्या सुक्रा, आमा बसत विनंती कर. भाग्यवंत कुर्सचे कुरवेन, निवारण आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतले, बापाचे आणि पुताचे आणि आणि पवित्र आत्म्याचे नावी, आमेन. आमेन.